सर्गेंच्या भोव मोगळा बापा, आमी तुका काळजांतान अर्घ येता, कित्याक तूं देवाचो देव, धन्याचो धनी, सरपदेदार देव जावन असे, आम्हा सर्वांचो बापाय तूं जावन असे, काकोल तुझे सागर तूं जावन असे, बिरमो तुझे दर्यो तूं जावन असे, अल्फा आनी ओमेगा, पयलो आनी निमाणो, आरंभ आनी अंत तूं जावन असे. देखून आमी तुका अर्घ येता बापा. तुझे राजवटकी पदवी आनी महिमा सस्नाची सस्नाक ती जावन आसा बापा. तूं केदींच बदलनातलो देव तूं जावन असे, आज काल आनी सदांकाल तोच, सदांकाल तूं जिवनसो, सदांकाल राजवटकी करचो देव तूं जावन असे बापा. देखून आमी तुका अर्घ येता. तुज्या मोगान तुवें आमकां भरले, तुज्या आत्म्यान तुवें आमकां भरले, तुजे उतार दिवन तुवें आमकां नवें केले, जिवीत दिले, पदकातान तुवें आमकां नितळ केले, काळोखांतान तुवें आमकां उतरून उजवाडाक तुवें आमकां हाण पावयले, नासाच्या वाटान आसलेल्यांक आमकां तुवें जिविताक तुवें हाण पावयले बापा. त्या पासून हांव तुका अर्घ येता. आमचे भायले स्वरूप दिसान दीस इल्लेले नपयस जाल्याली, भितरल्यान तूं आमकां दृढ करनासे, सदृढ करनासे, बळादीक करनासे, तुज्या आत्म्यान तूं भरनासे बापा. त्या पासून हांव तुका अर्घ येता आसतना हो थोडो वेळ तुजे उतर आयकूंक, तुज्या मोगान तुज्या पांय तळा येयल्ल्या ह्या सर आम्हा सर्वांचे तुजे दयेचे दीस तूं घाल बापा. देवाच्या परगटच्या म्हजेरी तुजे दयेचे दीस तूं घाल बापा. तुज्या आत्म्यान तूं म्हाका भर आनी तुजे उतर तूं म्हज्या तोंडान तूं घाल, तुजी जाणवाय तूं म्हज्या मनान तूं घाल. जे कितें तूं फरमायता तें मात्र उसरोंक तूं म्हाका कुरपांनी आदार दी. व्यर्थ उतरांनी बगर मोलाची उतरां उलोवन तूं म्हाका फाव कर आनी आयकतल्यांनी तांचेच जाणवाय तांचेच अभिप्रायानी बगर तुज्या मोगान बरोवन खालतेपणी तुजें उतर आयकूंक तूं आमकां फाव कर. आनी दिसान दीस तुजें उतर आयकून आनीक आमी जिवी जोडूंक आनी तुका आनीक लागीं सरूंक आनी आत्म्यान बरोवन सर्गेंच्या राज्याचे वय आमी ते वावरडी जावन ते फळ दिवचे रूख जायचे तूं आमकां कर बापा. हे सर मागणे हांव बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. हालेलुया. सरस्पराक अर्घ दिया, ताजें नांव उलो मारा, पर्जामध्ये ताजी कृत्या परगट करा, ताका गितां गाया, ताजी स्तुती करा, ताजी आसार्या वर्णिया, ताज्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा. सरस्पराक सतल्यांची काळजा उल्हासू. सरस्पराक महिमा दिवंक, ताजे विचित्र कृत्या गाजोवंक आनी ताजें नांव उलो मारूंक जेवच्या पांय तळा येयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो. देवाचें तर आयकून स्तुती आराधन करन आमी सदांच बरयत आसा. जेवच्या एकवटान आसून सदांच आमी फळ दिवचे रूख जावन आमी सदांच पाचवे जावन आसा. वैमू सदांच आमी बरयत आनी आमचो देवूय बरोच जावन आसा. देखून सदांच आमकां तो बरेंच ते करन आसा. पळया जायते वर्सांतान जेवच्या एकवटान आसल्या वरवीं देवाच्या एकवटान आसल्या वरवीं ताणें आमकां जायते बरेपण केलां. दिसान दीस म्हणल्यार बरी आनीकय जायते आशिर्वाद तो आमकां आमचेर तो घालत आसा. वैमू केवळ देवाचें तर आयकून मात्र न्ही. आनी आतां विनवणेचें मागणें सुरू जालां मात्र न्ही. निमाणो आराधना वेळार आमच्या गरजा पासत मागून आसात, घर भेट जावन आसा, जायते बरेपण जावन आसा आनी जायते सांगलेलें हांवें आयकलां. हे विनवणेचें मागणें सुरू जाल्ल्या उपरांत जायते बरेपण देव आमचेर करूनच आसा, जायते बरेपण तो आमकां दिवनच आसा. मरणाचे तणीर आसल्यांक सयती तो बरी भलायकी दिवन ताच्या पांय तळा येवंक तो फावो करनच आसा. करनासा की ना? जायते बरेपण तो करनच आसा. देखूनच त्या बऱ्या देवाक आमी एक गीत गायता न्ही. सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, मोगा परिमितासो. ताणें केले उपकारा कितले आमी अर्घ दिला रे, कितले ताका नांव वाडला रे, कितले ताजें नांव परगट केल्या रे, ताजे आसार्या विस्मिता कितले आमी परगट केल्या ते उणेंच. वैमू आनी देवाक तेंच जायची, ताजी कृत्य आमी परगट करी जाय, ताजी उत्तीम कृत्य आमी गाजयची, सदां ताका स्तुती करी जाय, ताका मानून आमी जिये जाय. येस देव आमचे तांकां खुशी व्हरता. देखून आमी आनीक गीत आमी गायता न्ही. उपकार बावडूंक कसो तुजो आमकां मेळिल्ल्या सदेण्यासो, दिसान दीस उजवाड करतलो तुजो तुज्या आदारासो. पूण जायते कांतार आसा तो देवाक अर्घ दिवची, ताका महिमा दिवची, कित्याक तितले बरेपण ताणें आमकां करनच आसा. पूण ह्या संवसाराचेर दीश लायल्यार तुमकां कितें दिसता? बरेपण दिसता की
बरो दिसता गी संवसार सोबीत दिसता गी कितले बरो वायट न्ही गी दिसान दीस कसली कसली घडीत आमकां आयकूंक मेळटा ते आसा कितले झूज कितले मारेकर पिडा आनी कितें द्वेश नास विबाड हेच पुरो ह्या संवसारांत आमकां आयकूंक मेळना आसा जायते बरें तुमी आयकला भाव भयणीनो हांगासर जेवच्या पांयांत आसले तुमी आमी सकडी भागी म्हूण घेवन कितले बडी हर एकल्यान पाद्राबान जावन हे आमी सांगले कितले बडी तुमी आयकला जेवचे एकवटांत असले तेज्या पांय तळा असली तेजी सेवा करतले कितली भागी भाव भयणीनो निजा किंवा संवसार आज कसो जावन गेला पळया एका काळार गल्फ आनी कितें व्हडले व्हडले शहरां न्ही गी व्हडले जायत्यांनी बडाय उलोवचे असले गल्फ तशे गल्फ अशे अरेबी राष्ट्र तशे शेक तशे आसत इतलो दुडू आसा इतलो बरो गांव इतले सोबीत गांव कसले पुरा ओडपण उलयतले आतां त्या ओडपण उलयतल्यांक गल्फाक धाडया म्हळ्यार वचूंक जाता गी फ्री टिकेट दिल्यार वचूंक तयार आसात गी तेणी पळया थंय आसलेले सैते कंगाल जावन गेलात कसले पुरा ओडपण आमी एका टायमार उलोवन आसले म्हजो घोव गल्फांत आसा म्हजी धूव आसा म्हजो पूत आसा म्हजी बायल आसा इतले जोड आसात आनी केन्नाय कंपेर करचेले हो गल्फ इतलो बरो आमचो देश कांयच न्ही कितेंय जावन आमचो देश कशें आसला रे ते सांगतात न्ही मेरा भारत महान म्हूण घेवन कोणी हांगासर बॉम्बी घालूंक येनात कित्याक आमी तितले साबण घेवन पडटात गी ते चिंतात हांकां काले बॉम्ब घालचे हेच साबण घेवन मरते आसत न्ही गी हांकां कितें बॉम्ब घालचे म्हूण घेवन कशें आसूं दी मेरा भारत महान हांगा बॉम्बी पडना कांय पडना न्ही गी पूण पळय इतलो सोबीत देश इतलो सोबीत राष्ट्र म्हूण आमी सांगता कालचे आसा पाद्रा कितले बरें सांगले पळया जाकोब आनी तेजे पूत गेले खंयसर इजिप्तांत खाण मेळटा जेवण मेळटा बरें एक आश्रम मेळटा सोदून घेवन गेले पूण ते सुरक्षीत रावले गी शांती समाधान सडका तांकां जिवंक जाय पावले गी पळया कसले एक तांकां एक परिस्थिती उपजाली पळया आनी जायते दाखले आसात लोटी तशेंच बरी भारी सोबीत दिसता म्हण घेवन सोदोम आनी गोमोराक तो गेल्लो मागीर थंय ताका धांवाचे पडले मागीर आनी कोण नवमी तुमी आयकलां न्ही रुताच्या बुकान नवमी आनी तेजो घोव तेजे दोग जाणां पूत ताणें बी गेले मोबी राष्ट्राक हांगा खाण ना जेवण ना अब्रामी गेल्लो इजिप्ताक थंयसर वचून ताणें पाताक केले देवा विरोध तो गेल्लो आमी केन्ना पळय ह्या जेच्या एकवटान आसून घेवन ह्या मंदिरांत आसून घेवन आमी संवसाराक वचूंक ह्या देवातान पयस वचूंक आमी प्रयत्न करता केन्ना आमी सुफळ जायना भाव भयणीनो हाचे पयलीं एंड्रू बद्दल बरी एक शिकवणी दिला जेरुजलेम सोडून त्या देवाच्या एकवटान आमी सोडून आमी भायर गेल्लो कळे आमी सोरांच्या हातांत सोरांच्या आमी हातून घासंत आमी सांपडात हांव देखून काली आमी तें गीत आमी गायलें हांवें रावचो गांव तो हांवें वेचो देश तो हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्ही हांवें रावचो गांव तो हांवें वेचो देश तो हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्ही ना त्या परगांवां ना त्या परदेशा ना त्या विदेशा हांव सुरक्षीत न्ही ना त्या परगांवां ना त्या परदेशा ना त्या विदेशा हांव सुरक्षीत न्ही यात्री सरामी यात्री पैणार आसा पैणार जल्मल्याव जियेल्याव दीस रात वावुरल्याव संवसार सांडून वेतेल्याव जल्मल्याव जियेल्याव दीस रात वावुरल्याव संवसार सांडून वेतेल्याव गल्फा वचूंक जाय गी जाय जाल्यार हांवच जाता टिकेट पण रिटर्न टिकेट ना तितलीच वचूंक मात्र वेता म्हळ्यार आमकां वचूंक जायना वय मू कितले बडे देवाचे तर दिवन ते देवाचे तर आमकां समजनातल्या वेळार देवच आमकां आशिल्ले परिस्थिती धाडन त्या वेळार आमकां तो दाखयता कितले एक भिरांकूळ जावन आसा कितले एक नास थंय आसा म्हण घेवन मात्र मुखार आनीकय जायते घडोवंक आसा भाव भयणीनो हे शहर व्हड व्हडले राष्ट्र कितें आसा कड जावंक आसा कशी देसवाड जावंक आसा पवित्र पुस्तकांत त्या विशयान बरयल्लें आमकां आयकूंक मेळटा एक उतार आमी आयकुया जो केलं उगडापण अवसर 18 आनी वळ 10 कितें सांगता रेवलेशन चॅप्टर 18 वर्स 10 कितें सांगता आमी एक फावटी आयकुया मागीर 15 तावन 19 पर्यंत आमी आयकुया पयले रेवलेशन चॅप्टर 18 वर्स 10 मागीर 15 तावन 19 पर्यंत तांचेर आयिल्ली क्यास्त पळोवन भिरांतीन ते पयस रावतले आनी म्हणटले हाय हाय महाशहरा
बळवंत शहरा बाबिलोना पळय महाशारा बळवंत शहरा बाबिलोना एकच घंट्या भितर तुझे निस्वांतान जाले एकच घंटे भितर तुझे निसंतन जाले मू. मागीर 15 ते 19 पर्यंत पत्त्यान या- सांगता पळय. हा या सर्व वस्तूंचो व्यापार वहिवाट करून त्या शहरांत ग्रेस्त काय पुंजायले व्यापारिस्त ताचेर आयलेली क्यास्त पळोवन भियान पयस रावतले. हा. व्हडल्यान विळाप आनी रुदानकन म्हणटले, कितली भिरांकूळ स्थिती त्या महाशहराची. कितली भिरांकळ स्थिती त्या महाशहराची. नाजूक सण जांभळी आनी रक्तांबर नेसलेल्याची, भांगरा भरणांनी आनी मोतयां माणकांनी नेटयलेल्याची. एकाच वरान ताची सर ग्रेस्त काय निसंतान जाली. एकच वारान ताचे सर ग्रेस्काय निसंतन जाली. तेदवा सर तारवांचे थांडेल आनी दर्या पळणारी, सर तारवटी आनी दर्या वाटेन धंदो करतले व्यापारी पयस रावले. आनी ताच्या भस्मान वयर सरता तो धुवर पळोवन भोबमान म्हणाले, या शहरा सारकें श्रेष्ठ शहर खंयपुणी आसलें काय. पळय हे शहरा सारखे श्रेष्ठ शहर दुसरे कितें असले काय. तांणी आपल्या माथ्यार धूळ शिंपडायली आनी रडोन आनी रुदान करून भोब मारली. कितली भिरांकूळ स्थिती जावंक पावली त्या शहराची. ताचे संपत्ते वरवीं सर तारवांचे धनीक ग्रेस्त जावंक पावले, पूण एका सुवारा भितर कशें तें सगळें विबाट जालें. पळय आमी सुरूतन जायते पडे आमी आयकलां. व्हडली शहरां जावन व्हडली राष्ट्रां जावन खंयचें सुरक्षीत न्हय. कितें विबाट जावंक आसा, मारेकार पिडा येवंक आसा, कितें देसवाड जावंक आसा, पयले जावचे त्या जाग्यार म्हणून आमी जायते पडे आमी आयकलां. देखूनच जायते पडे देव आमकां अवकाश दिता घेना. हाचे पयले कोरोना टायमार थोड्यांनी सांगलेलें हांवें आयकल्लें, म्हजे फ्लायट कॅन्सल जाले, बरें जालें म्हूण सांगलें. मागीर म्हजे फ्लायट कॅन्सल जाले, बरें जालें. कित्याक थंय गेल्लो उपरांत हांव सिरकतलो आसलो म्हणून. जायते लोक गेल्ले थंयसर पावले उपरांत मागीर लॉकडावन जालें. मागीर थंय गेल्या उपरांत सिरकल्ले. मागीर जायते मागीर सारकें खाण ना, थोड्यांचे काम आसा ती गेले. मागीर ते भिकारी जावन पाटी येयले, म्हळ्यार रिणान पळोवन सयती पाटी येयले. आतां बी तशें 12 जाणांक अशें अवकाश देवान दिला, तांकां वचनाशें. हांवें पयले चिंतून पडलें आमच्या भावाक क्लिटासा विशयान साबा तेंपा तो राखून आसलो वयमू. पूण पळय आतां देवान ताका राखले पळय भायर वचनाशें. तो खंय आतां आसूं न्ही, देवाच्या पांयां जळत तो आसा पळय. इल्ले डिले जाल्यार कितले बरेंच जालें पळय. हाचे पयलीं हांवें ते एक साक्ष मुजित्त हांवें दिल्ले. बेंगलोर वचूंक आसलें म्हाका. कितले ट्राय केल्यार म्हाका टिकेटच मेळनातले. कित्याक टिकेट मेळ पुरान ती ट्राय केल्ले. हांगा गव्हर्मेंट बसीचे ट्राय केले, टिकेटच ना. कित्याक म्हूण घेवन हांव चिंतूंक लागलो. मागीर आतां आसूं ह्या हप्त्यान जायतल्यार वयल्या हप्त्यान गेल्या अशें म्हणून हांव वगैत रावलो. मागीर त्या हप्त्यांत खंयच्या हप्त्यान म्हाका टिकेट मेळोना पळय. त्या हप्त्यांत थंय जोर पावस येवन घेवन थंयसर तुमकां कोत्ता न्ही की थंय ड्रेनेज सिस्टम पुरा सारकें ना. थंय पुरा आवूर येवन घेवन खंयसर हांव काम करता ते मान्यता टेक पार्क म्हूण घेवन ते पुरा अर्दे बुडोवन वचून घेवन मागीर खंयसर हांव रावता थंयसरी जोर पावस आवूर पुरा येवन घेवन हांव गेल्लो जाल्यार म्हाका भारी कठीण जाता तें असलें. हांगा ऑटो बूक केल्यार ऑटो येना आनी कितें कॅबाय येनात, बसाय येनात. थोड्या जाणां उदकांत आसतना कितले किलोमिटर पर सहल वचची पडले. असले पुरा एक परिस्थिती. पूण देवान म्हाका राखले त्या हप्त्यांत. तशें जायतें की देवान राखला भाव भयणीनो. तसले एक घासान पडचे नाका. अनेक अवकाश देव आमकां दिवनूच आसा. ताजे उपरांत आमी आमचे समोर जिकला मागीर देव आमकां मागीर बसून सोना मागीर आमकां तो सोडून सोडटलो. हाचे पयलीं तुमी आयकलां न्ही की सरस्वतीचो ताळो तुमकां आयकूंक मेळटा तेन्ना तुमची काळजां तुमच्या पुर्वजांनी केल्ल्या त्या काळजा बरी धारण करिनाकात म्हणून. कितले पटी देवाची तर आयकूंक मेळटा आमचे काळजां आमी धारण करचे न्ही. आनी धारण करता जाल्यार ताजे परिणाम कितें म्हणून थंयसरी तुमकां आयकूंक मेळटा. वयमू कितें जालें तांची सक्रांची धारण केल्ल्या खातीर सकाळी नाश जावन गेले वयमू. आतां पळया, आतां एक रूख आसा म्हूण चिंता. बरो एक रूख आसा, बरो पासो पासो रूख आसा, बरें फळ दिता म्हूण चिंता. तो एक रूख खंयसर आसा जे म्हणून तुमकां खुशी आसा. घराच्या आंगणांत आसा जी गे या खंयी पयस रानांत खंयी तुमचो एक जागो आसा पयस आसा, सुमार 1 किलोमिटर पयस आसा. त्या जाग्यार आसा जी गे या घराच्या आंगणांत आसा जी पळय न्ही गे. घराच्या आंगणांत आसल्यार बारी खुशी न्ही गे. आमच्या दोळ्या मुखार आसतात सदांच ताजी फळां आमी खावेत, सदांच ताजी आमी पोस करीत. खंयसर आसल्यार आतां रूख ते रूखच फळ आंगणांत आसल्यार दिता, खंयसर पयस आसल्यार दिता. पूण तातूंत आमकां फायदो आसा की खंयी पयस आसल्यार. पळय आमची परिस्थिती तशेंच जावन गेला. आमी चिंता भायल्या गांवांत गेल्या उपरांत बरें फळ दिता, बरें आमी जोडटा आमी चिंता. पूण तांकां तांच्या आवय बापायंक तो संतोश आसा की भुरग्यां सांगाता आसचे, तांचे सांगाता वावर करचे न्ही गी. तो फळ तो रूख ह्या देवाच्या मंदिरांत आवय बापायच्या एकवटान आसून फळ दिल्यार कितलो संतोश आसा, कितले आमी सुरक्षीत जावन आसा. तेच देवाची तर सांगता न्ही की आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 120 आणि 8 वळ 1 आमी आयकुया.
साम चॅप्टर 128 वर्स 1 तावन आमी आयकुया कितें सांगता. जो मनीस सुरेस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी. तुज्या हातांच्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटलें. सुख संतोष तूं भोगूंक फावतलोय. तुज्या घरा भितर तुजी पत्नीण फळादीक दाखवली सारकी. तुज्या घरा भितर तुजे पतीन फळां अदीक दाखवली सारकी घरा भितरच. तुज्या मेजा भोंवती तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी. तुजी भुरगीं बी तुज्या मेजा भोंवतणी तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी म्हणून सांग. खंयसर पयस नाही. पतीन एक कडे घोव एक कडे आनी भुरगीं आनी कडेन न्ही. देव सांगाता दवरूंक खुशी व्हरता. आनीक आमी आयकुया किर्तनाचो बूक हांव सर 1 आनी 2 तान आमी आयकुया. बगार सरेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता. कोण सरेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. दीस आनी रात जे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी. तो बागी. तो वालत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी, जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच बावानांत. ताजी पानां केदींच बावानात. तो जे सदांच फळ दिता आनी जे सगळें तो करता तो सुफळ जाता. तो सुफळ जाता भाव भयणीन. म्हाका बी एका टायमा बारीक पिशे आयल्ले भायल्या गांवांत तसाची भायल्या गांवांत तसाची मस्त जोडीची. पूण निजा की जेजून म्हाका एक संदेश दिल्लो, तूं हांगासर राव, कितले सांबाळ तूं भायल्या गांवांत अशें तें पळय तितलो सांबाळून तुका हांगासर बेंगलोरांत तुका फावो करता म्हणून. हे म्हाका संदेश एक 7 वर्सां या 8 वर्सां पयले देवान म्हाका दिल्लो. आतां हांगासर आसा गांवांतच आसा जाल्यार कितें हांवें आशिल्लें पळय त्या टायमार तो सांबाळ म्हाका देवान हांगासरूच म्हाका फावो केलो. कांय उणें करूं ना भाव भयणीन. आमी जायते बरें चिंता आमी भायल्या गांवांत वचूंक आमी पुरा आमी गरजो. ह्या थोड्यांचे मदें अशें आसूंक पुरो, हांव भायल्या गांवांत वता, हांगासर येता, बरें करून मागणें करता, भायल्या गांवांत वता, मागीर दांत एक वांटो दिता, दशमांश दिता, अशें सुवाताच्या कामांत हांव भागीदार जाता. मागीर हे सुवार्ता पाद्रा जायते बरें सांगलें न्ही की दुडवारी चलता गी सुवार्ता. आतां इस्रायल लोक पळया, तांच्या काळार कोण असले भायल्या गांवांत वचून काम करतले. 40 वर्सां तांणी हांगासर नातले गे अरण्यांत. कोण तांकां दांत एक वांटो दितलो, कोण तांकां काणिक्यो घालतलो. 40 वर्सां देवान तांकां पोसूंक ना गी. आमी बेश्टे सांगचे आमी भायल्या गांवांत गेल्यार चड सुफळ म्हणून कांयच ना भाव म्हण. हाचे पयलीं पाद्राबान सांगलां न्ही गी, गल्फाचो दुडू आवराचें उदक आनी गांवचो दुडू झरीचें उदक म्हण घेवन. हे कितले सत म्हण घेवन आमकां तें कळी जाता. देखून सरेस्पर देवान मनशाक रचतना अधिकार दिवन रचलो आनी अद्भुत रितीन रचलो. ताचे सारकेचो आनी सोरोपेचो जावन रचलो आनी स्वतंत्र जावन रचलो. देवाक सदांच कशी आसले तो मनीस स्वतंत्र जावन जिये जाय आनी अधिकारान जिये जाय म्हण घेवन. देखून सगळ्या प्रत्वेचेर आनी प्रत्वेर असल्या सर मनजातीचेर, सुकण्याचेर, मासल्यांचेर, सर जीवदळाचेर सयती देवान ताका अधिकार दिलो. सदांच स्वतंत्र जावन रावूंक जाय आनी अधिकारान जिये जाय म्हण घेवन. देखून आज मनीस पळया सगळे प्रत्वेचेर तो राजवडकी चलोवन आसा. चड जिव्या पैकी श्रेश्ठ जीव जावन आसा मनीस जावन आसा. मनशा सारको आनी दुसरे खंयचे प्राणी ना, खंयची एक सुकणे सयती ना, तितले अधिकार देवान दुसऱ्या कोणाकी दिवना. मनीस आज खंयसरी वचूंक शकता. दरेच्या गुणांत सयती तो वचूंक शकता, मळबाजी तो वचूंक शकता, या त्या क्रूर हांगासर रानांत सयती तो वचूंक शकता. पूण तेच क्रूर म्हणजे ते आमच्या सांगत आमच्या समाजात येवंक शकतात गी. येयल्यार तांकां बी कशें बांदून घालीचें म्हणून मनशाक बरें कळीत आसा. आमी दर्यान गेल्यार बरें दर्याचे मासले आमकां सोदूंक घेवन आमकां येतात गी. येयल्यार कितें जाता, बरें नुस्तें जाता वैम. तशें तांकां ना. आमकां ते अधिकार दिवन देवान आमकां एक उत्तीम कृती जावन घेवन देवान सर रचना पैकी सर श्रेश्ठ रचना जावन देवान आमकां रचला. पूण मनीस आज आसा पळया स्वतंत्र जावन जिवोवचे बदलाक एक गुलाम जावन जिवन आसा. जायतो मनीस स्वतंत्र जावच्या बदलाक गुलाम जावन घेवन भियान म्हणला बरी ह्या कोणाच्या हाताखाल पडून घेवन तो जिवन आसा. थोड्यान जावंक पुरो धर्माचे गुलाम, थोडे जावंक पुरो मनशाचे गुलाम, थोडे जावंक पुरो दुडवाचे गुलाम आनी कोणाचे गुलाम, अशें जायते रितीन गुलामपणांत ते जिवन आसात. देखूनच आतां तो चिंतूंक पुरो आमी कशे गुलाम, आमकां स्वतंत्र ना गी, आमच्या देशाक स्वतंत्र नात गी, आमी खंयसरी भोंवयत खंयसरी वशेत, ही सक्कडी कुडीची एक स्वतंत्रताय जावन आसा. कुडी जावंक पुरो मनीस स्वतंत्र खंयसरी वशेत खंयसरी कितें करीत खावेत जेवेत, पूण तो आत्म्यान ताका सुटका मेळ्ळा गी. देखूनच असलेच एक सवाल येयल्या वेळार जेजू तांकां जाप दिता. गुलामपण म्हळ्यार कसले गुलामपण म्हणून जेजू ताच्या उतरान जाप दिता. आमी आयकुया जोहांचो वांजेल आवसर 8 आनी वळ 30 आनी 4. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 32 तनत आमी आयकुया. त्याला भावान ते उल्लेख केले. 32 तनत आमी आयकुया. तुम्ही 7 जाणां जातल्यात. तुम्ही 7 जाणां जातल्यात आनी 7 तुमकां सुटका दितले. आमी 7 वयर सुटका जोडलेली पजा देखून आमकां 7 वयर सुटका मेळ्ळा.
ताणी ताका जाप दिली, आमी अब्राहमाचे संततीचे, आमी अब्रामाचे संततेचे, कोणाचेच आमी केन्नाय गुलाम जाल्ले आमी नाव. केन्नाय गुलाम जाल्ले ना म्हणून फटी सांगते आसा पळय, केन्ना आमी गुलाम जाल्ले नात म्हणून सांगतात. तर आमकां सुटका मेळटली म्हण तूं कशें म्हणटाय? पण त्यांनी कुडीचे स्वतंत्र ह्या विशयान तांणी उलोवन आसात. आमकां सुटका मेळटली तूं कशें सांगते गी म्हणटना जेजू तांकां जाप दिता, सतत हांव तुमकां सांगता, सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण पाताक आदारता जो कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम. तो पातकाचो गुलाम तो जावन आसा. हर एक मनीस पातकाचो गुलाम जावन पावला भाव भयणीन. तांकां स्वतंत्र जावं पळय कुडीचे आसा पूण आत्म्याचें ना. देखूनच तो आपूण एक स्वतंत्र आपूण पातकी न्हय म्हूण दाखोवचे खातीर जायते एक नियम शास्त्र बांदून घेवन जायते एक नियम कानून प्रकार घेवन तातूंत तो जिवन आसा. आतां एक बरो दाखलो म्हळ्यार आतां चलते आसा न्ही की कसलो काळ हो आतां करेजमाचो काळ म्हूण सांगता. आमकां कुरपेचो काळ पूण तांकां करेजमाचो काळ दिसांचो म्हयन्याचो या वर्सांचो आचार विचार करता पळया ते एक तराचे एक नियमशास्त्र जावन आसा. ते मनशांनी केल्ले जावन आसा. आतां ते नियमशास्त्र कित्याक करतात? असले नियम कित्याक करतात? मांस खावंक ना, मासली खावंक ना, ते करूंक ना, हे करूंक ना, कित्याक करतात? कित्याक तो भितरल्यान कसोय आसूं न्ही, भायल्यान आपूण एक निती म्हणून दाखोवचे खातीर. भायल्यान हांव एक भाग्यवंत, भायल्यान हांव नितीवंत, भायल्यान हांव भक्तीपणे हांव जियेता म्हण घेवन देवाक न्ही बगर एकामेका दाखोवचे खातीर मात्र हे पुरा नियम पुरा पाळचे. थोड्यान तुमी सांगले आयकला गी तो भाव गी सूख नासतना मिसाक येता, ती भयण गी हर एक सकाळी म्हळ्यार बरें मिसा येता. तांचे घरा आमोरी तेर्स म्हणजे सुखच ना. तो भाव हात कोण दिवच्यांक नंबर 1. तो कितले दाना दिवंक कितले पयशे दिवंक तो पाटी सरना असले पुरा. तो उपास करता, तो ते करता हे करता म्हण घेवन आमचे भायले रिती रिवाजे प्रमाणे आमी ते दाखोवन दिता पळया तांतूं वरी मनीस सुटका जोडिना या तो स्वतंत्र म्हण सांगूंक जायना भाव भयणू. ताचे जिणी कशें आसा, घरा तो बायले भुरगे मारता ते कोणी उलयनात, तो कितें वायट करता अन्न डिकामा करता ते कोणी उलयनात. तो भायलो न्हू उपास करता, तो नियम पाळता, तो सुख नासतना मिसाक वेता, सदांच मागणें करता, आनी कितें करता आनी कितें करता. हे पुरा नियम मनशांनी बांदलेले जावन आसा. देवा मुखार न्ही बगर एकामेका मुखार आपूण एक भाग्यवंत आपूण एक नितीवंत म्हणून दाखोवचे खातीर. आनी सकाळी मनीस असले ते करनच एक गुलाम जावन पातक्याचो आनी नियमशास्त्राचो गुलाम जावन गेला भाव भयणीन. आतां नियमशास्त्र म्हणटना 2 तरेचे नियमशास्त्र आसा. एक मनशाने केल्ले नियम आसात संवसारीक संबंध जाले, कितले धर्म आसा, कितले जात आसा, कितले वर्ग आसा, कितले देश आसा, हर एका कुळी प्रमाणे या वर्गा प्रमाणे जायते नियम मनशांनी केल्ले जावन आसा. ते नियम आसात. अनेक नियमशास्त्र आसा, धर्मशास्त्र आमी म्हणटा ते देवानच दिल्ले जावन आसा. मोइजे मरिफात इस्रायलच्या काळार देवानच मोइजे मरिफात सगळ्या संवसाराक आनी इस्रायल लोकांक म्हण दिल्ले ते जावन आसा. 2 तरेचे नियम आसात. आतां संवसार रितीन मनीस कोण नियम पाळटा तातूंत ताका सुटका ना, तो नितीवंती जायना बगर तो आनीक अपराधी जाता. त्याच प्रकार देवान दिल्ले नियमशास्त्रांती आमी 2 भाग करेत. देवान दिल्ले नियमशास्त्रांचे 2 भाग आमी करेत. एक जावन आसा आमच्या जिणेक संबंध जाल्ले जावन आसा. आतां देवाचे 10 उपदेश तुमी आयकला वयमू. देवा मध्ये आनी मनशा मध्ये संबंध कसो आसा जाय आनी आमचे मध्ये आनी एकामेका मध्ये ते संबंध कशे आसा जाय म्हण दाखोवन दिवचे खातीर देवान 10 उपदेश दिल्ले जावन आसा. ते एक नियम धरया. आनीक कितें गे म्हळ्यार केन्ना आमी 10 उपदेश पाळूंक आमी चुकता या आमचे तान पातका जाता आनी कितें जाता त्या दाळा आमी कितें करी जाय म्हणून देवान आनीक एक जायते कायदे नियम परत दिल्ले आसात. तुमी पोरण्या सोल्यांत ते मोइजेचे 5 बुकांत वाचता जायते तुमकां आयकूंक मेळटा. थोड्यांक ते दुकरामास खावंक ना म्हणून थोड्यांक सांगचे आसा पळय ते थंयतनच येयल्ले. दुकरामास खावंक ना, साबत पाळी जाय, भायर वचून येयला उपरांत न्हाय नासतना जेवंक ना, हात धुवन नासतना जेवंक ना, मागीर आनी कितें दांतेक वांटो दी जाय आनी कितें म्हणजे जायते नियम आसात. ते देवानच दिल्ले जावन आसा. आनीक आसा न्ही गी बायलेक चीट बरोवन दिवंक ना एक करीत सोडयता म्हणून जायते परत नियम आसात. ते आनी कितें न्हय आसतना पातकाची बली आनी होम बली, शांती बली, मागीर प्राचिताची बली, अन्न बली म्हणजे जायते बलिदानां बी आसात. ते बी देवानच दिल्ले जावन आसा. पूण कितें समस्या जाली गे म्हळ्यार मनशाने कितें केलें हे 10 उपदेश कुशीन केले आनी उरले परत नियम बरे पाळूंक घेवन आपूण नितीवंत भक्तिवंत म्हणून घेवन एकामेका दाखोवंक ताणें सुरू केलें. त्या काळार तशेंच जालें, आतां बी तशेंच जाता. कितें आमचे जिणे देव पळया मनशाचे काळीज पळयता वयमू. आमचे काळीज नितळ करूंक, आमचे मन नितळ करूंक कसले नियम देवान दिला पळया ते पुरो आमी कुशीन लोटून घेवन कित्याक भायल्या रितीन आमी सोबीत दिसता, भायल्या रितीन आमी बरें दिसता ते मनीस आज पाळून आसात. त्या काळार तशें जाल्लें, आतां बी तेच जावन आसा. देखून असले एक नियमशास्त्र दिल्ला वरी
आम्ही नित्यवन जायना बगर असल नियमशास्त्रावरी अपराधांचो संको आनी सडलो म्हणून सांगता देवाचे तर आमी आयकुया. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 5 आनी 20. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 20 कितें सांगता आमी एक फावटी आयकुया. नियमशास्त्र येतस नियमशास्त्र येतस अपराधांचो संको वाडलो आनी सडलो. अपराधाचो संको वाडलो आनी सडलो. नियमशास्त्र येतस अपराधाचो संको वाडलो आनी सडलो. कित्याक खंयचे एक नियम तुवें पाळो ना जाल्यार तूं एक अपराधी जाते. देखून नियमशास्त्रावरी कोणी नीतिवंती जायना या नियमशास्त्रावरी कोणी भाग्यवंती जायना बगर एक अपराधाचो संको वाडलो आनी सडलो म्हणून सांगता. मात्र न्ही एक नियमशास्त्रावरवी कोण नियमशास्त्राका जियेतात पळया ती कोणी देवाच्या या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान ती नात म्हणून सांगता. आमी आयकुया गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 4. गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 5 आनी 4 कितें सांगता एक फावटी आयकुया. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 4 कितें सांगता. नियमशास्त्रा वरवीं नितीवंत जावंक फुडें सरतलीं तुमी क्रिस्तांतावन विंगड जाल्यात. पळया कोण नियमशास्त्रावरी नित्यवन जायचे म्हणून घेवन कशी वतात पळया आनी की मनशान दिल्ले कायदे कानून पाळून घेवन आपूण देवाक मानूं वता म्हणजे चिंतात पळया तांकां सांगता नियमशास्त्रावरी नित्यवन जावंक फुडें सरतले तुमी क्रिस्तांतावन विंगड जाल्यात. क्रिस्तांतावन विंगड जाल्यात. ताचें कुरपे देणे ओगडावंक पावल्यात. आनी ताची कुरपेदांनी तुमी होगडूंक पावलात म्हणून सांगता. कुरपा बी तुमचें थंय काम करिना भाव भयणू. जर तर आमी नियमशास्त्राच्या अधीन आमी आसा क्रिस्तांत आमी पयस आसा मात्र देवाची कुरपा बी आमचें थंय काम करिना म्हणून सांगता. नियमशास्त्र तुमी पाळयत जाल्यार तुमचेच सक्तीन तुमचेच बोडान आमी पाळयत जाय पडटा. देखून तुमी पळयतात न्ही की थोड्या जाणां 40 दीस उपास करतात वय पूण ते आतां सदां पियेतल्या मनशाक एक पिवनचें सोडल्यार कशें जाता. एक नंबर हिराराय करांदाय टेन्शन आनी कितें सैर भायर जायना की पात्रां सांगल्या न्ही की मांस खावचें बंद करतात मांसा खातात म्हणून तशें सोरो पिवनचें बंद करतात राग करचे सड करतात या झगडचे सड करतात पिवनचे उणे करतात या आनी कितें सड करतात म्हळ्यार तांकां आनी अल्टरनेटीव कितें म्हणजे जायची गुलामच तो एक सोऱ्याचो गुलाम सोरो सोडल्यार आनी खंयचेचो गुलाम तितलेच तांतूं सुटका ना भाव भयणीनो. कितले उपास करा कितले हे करा तांतूं सुटका म्हणचेच ना. हे केवल एक नाटक जावन आसा. आनी हे पवित्र पुस्तकांत ह्या विशयान खंयसर बरोवंक घाल्लें ना 40 दीस तुमी उपास करी जे 40 दीस तुमी आशिल्ल्या प्रकारे म्हणून पवित्र पुस्तक खंयसर बरोवंक घाल्लें ना. पूण एक कडेन एक दाखलो आसा ते आमी निमाणे आमी आयकुया. 40 दीस एका लोकांनी सांगाता मेळून घेवन उपास केल्लो बी आसा ते कित्या खातीर केल्लो आनी कितें जालें म्हणून ते आमी निमाणे आयकुया. पूण अशें आमी करी जाय म्हणून नियम खंयचे देवान जावन दी या जेजून जावन दी दिल्ले ना भाव भयणीनो. एक मनशाचें तें जावन आसा. जावंक पुरो एक बरो उद्देशीत आमी हाचे पयलीं आयकल्ले एका पाप साहेबान तें सुरू केल्लें खंय युरोप कंट्रीन खंय सकाळी उठल्या घडयताना राती न्हिदूंक वयच्या घडये पर्यंत म्हळ्यार खावचे जेवचे म्हळ्यार सकाळी ब्रेकफास्टाक मास दनपाराय मास राती मास केदने वेळार मास म्हळ्यार खावनूच आसताले तांकां म्हळ्यार तांचे हावेक तशेंच खाण जेवण तांणी जेवतात वय आमकां कशें जाय तशें जेवतात तांकां तशें असलें आसूंक पुरो. देखून एका पाप साहेबान अशें उलो दिलो खंय तुमी सगळे वर्सभर तुमी मास खातात एक 40 दीस जेजू कष्टा दुकानचो पाचार केलो एक 40 दीस तुमी मास खावचे उणें करा इल्ले उपास करा सळ तुमी मागण्यांत खर्चिया इल्ले फंक्शनां पळय इल्ले पयस करा इल्ले दंडणी करा प्राचीत करा अशें म्हणून एक पाप साहेबान उलो दिलो म्हाका कळयत ना पूण हांवें आयकल्लें अशें एक उलो दिल्लो खंय ताणें दिलें 1 वर्साक मात्र पूण तितली एक रिवाजूच जावन गेली. हरे एका वर्सा तितली एक रिवाज जावन गेली. शुक्राराचे हांव मास खायना ते खायना उपास करता कुमसार जाता प्राचीत करता हे प्रमाण घेवन पूण तसल्यांची जिणी तुमकां पळयतना ती काय सुफळ जाल्या बरी दिसतात की. आतां हे 40 दीस राखून रावतात केदाळे एक पिडी काबार जाता की राखून रावतात आनी आयतर इश्टार येयले म्हणटाना पळया कितले 40 दिसांनी सोडला पळय ताचे नंतर 10 वंटांनी सडत ताणें फारीक करतात की करिना. हाचे पयलीं सांगा न्ही की सडावत दादले मनीस खंयसर पळोवंक मेळटात इश्टारा दीस इगर्जींत आसतात की बारांत आसतात पुरा वसुली करी जाय न्ही की. आनी थोड्यांनी खायनातल्यार होण ना. आतां पळय मास खायना तो वय पूण अनेक लोक कोण मास खाता तांकां इल्ले आशा जायना की मनांत चिंते ना की वा शुक्र न्ही जाल्यार हांव म्हणी खाते आसलो मतीन तसलो चिंते ना की. आनी थोड्यांनी सांगचें आसा हे करेज्म देखून हांव इल्लें सोंसून व्हरता करेज्म जाल्ला पूण ताका करेज्मांत येयला देखून हांव ताका बोगशिता ना आज ताजे हात पांय मोडटा आसलो म्हणून मतीन तस चिंता जावंक पुरो तो करण्यान तो दाखयना पूण मतीन चिंता न्ही की करेज्म शुक्रार देखून. हाचे पयलीं पात्रांवान एक पोरणे एक शिकोवणेन सांगलें तुमी आयकलां की हांगा खंय आंध्राकी खंय आसतना ते एक 2 जाणां माय आनी सुनो एकामेका साबून घेतले खंय
सामा गाळे शिरप परत दिले खंय निमाणे मायन सांगले खंय राव गो तुका आता मिसाक वेळ जाती आसा एक पटी मीस पुरायसून येता ताचे उपरांत तुका हांव पळयता डे म्हणलें खंय जाणें ऐकायला की तशें असले प्रकार घेवन कितें फायदो भाव भयणीनो मिसाक वचून येता मागीर तुका पळोवन घेता एक कार्यक्रम जावन दी मागीर हांव तुका पळोवन घेता असले प्रकार गाळे शिराप दिवन घेना आमचें मन नितळना आमकां आमच्या आत्म्यान आमकां सुटका मेळोंक ना जाल्यार भायल्यान खंयचे रिती रिवाज पाळल्या वरी आमी देवा मुखार नित्यवन जायना आमी मुखार आमी आयकतले भाव भयणीनो हे नियमशास्त्र खंयचेय आमकां नित्यवन करिना देवाचे नियमशास्त्र सहिती मनशाक नित्यवन करूंक सकना म्हणून देवाचे तर सांगता ते न्हय आसतना आतां मनशांक केल्ले रिती रिवाजा वरी आमी नितळ जाता गी नियमशास्त्र नितळ जाता गी बगर जेजू क्रिस्तान आमी पयस आसा म्हणून सांगता परत एक फुडें ती सुवळ आमी आयकुया नियमशास्त्रा वरवीं नितीवंत जावंक फुडें सरतलीं तुमी क्रिस्तांत विंगड जाल्यात क्रिस्तान तुमी विंगड जाल्यात ताचे कुरपे देणे वगडावंक पावल्यात क्रिस्तान तुमी विंगड जाल्यात देखून ताची कृपा बी तुमचे ते काम करिना म्हणटा आतां नियमशास्त्र वायट म्हणून घेवन हांव सांगचें न्ही नियमशास्त्र वायट म्हणून घेवन पळय पुस्तकी सांगिना एक उतार आमी आयकुया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्थ 7 आनी वळ 7 कितें सांगता रोमन्स चॅप्टर 7 वर्स 7 कितें सांगता हे नियमशास्त्र वायट म्हणून सांगिना खंयसरी नियमशास्त्र कितें जावन आसा रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्थ 7 आनी वळ 7 कितें सांगता तर आमी कितें म्हणचें तर आमी कितें म्हणचे नियमशास्त्र पातकी म्हणचें नियमशास्त्र पातकी म्हणचे बिलकुल न्हय बिलकुल न्हय पूण नियमशास्त्र नाटलेलें जाल्यार पाता कितें म्हूण म्हाका कळीत जाते ना आतां हे नियमशास्त्र हाडलेलो उद्देश कितें हाका उद्देश आसा देवान एक नियमशास्त्र दिवंक उद्देश आसले हांगासर मागीर पाठयया गॅलेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 19 कितें सांगता गालातकारांक बरयल्लें पत्र अवस्थ 3 आनी वळ 19 पासून मागीर पाठयया उद्देश कितें आमी आयकुया नियमशास्त्र दिल्ले उद्देश तशें जाल्यार नियमशास्त्राचो उद्देश कितें नियमशास्त्राचो उद्देश कितें अपराध दाखोवन दिवचे खातीर अपराध दाखोवन दिवचे खातीर ते नियमशास्त्र आयले अपराध करचे खातीर न्हय अपराध दाखोवन दिवचे खातीर कित्याक म्हळ्यार नियमशास्त्र येवचे पयले ह्या संवसारांत मनीस कशें जिवन आसले अनेक उतर आयकून मागीर पाठयया जेनेसीस चॅप्टर 6 वर्स 5 उत्पत्तीचो बूक अवस्थ 6 आनी वळ 5 कितें सांगता एक फुडें आयकुया ते मनशाची जिणी कशी आसले नियमशास्त्र येवचे पयले ह्या कुरपा मेळचे पयले ह्या सुरवेले संवसारांत मनीस कशें जिवन आसले आदल्या थोडे विक्रम बेदरांनी थोडे उल्लेख केले न्ही कशें तांणी मासा खावन घेवन जिवन आसले जेनेसीस चॅप्टर 6 वर्स 5 कितें सांगता पृथ्वीचेर मनशाचे खोटेपण सोडून येताले आनी ताच्या काळजांत खोटी चिन्ह शिवाय तांच्या काळजांत खोटी चिंतना शिवाय हेर कितेंच गोळानातले हेर कितेंच गोळानातले खाली खोटे चिंतना कुसाडे बुरशे वायट आनी कितें देसवाट हे सोडल्यार दुसरें कितेंच गोळानातले आतां म्हणे इल्ले म्हणे मनशां इल्ले म्हणे बरेपण आसा देवाचे न्हय जाल्यार एकामेकाच्या भिरांतीन म्हण कितें इल्ले म्हणे तो हेरां मुखार म्हणे आपूण नित्यवन म्हण दाखोवन खुशी व्हरता पूण एका काळार खाली खोटेच ते सोडलें दुसरें कितेंच नातले मुखले वेळार सांगता देव तांकां पळोवन सुरसुरलो म्हणून आसा थंयसर देखूनच नियमशास्त्राचो उद्देश जावन आसले एक अपराध दाखोवन दिवचे असले अपराध तुमी करिनाकात असले पातकां तुमी करिनाकात आतां 10 उपदेशान ते तुमी आयकया पयलो उपदेश कितें दिवन दिल्ले देवान एकानिजा देवाक मान दी म्हणून कित्याक दिल्लो इजिप्तांत एकानिजा देवाक मान आसले गी मुर्ती पुजा सुरू जाल्ले इजिप्तांत भाव भयणीनो जायत्या देवांचे पुरा सुरू जाल्ले पुरा इजिप्तांत ताणें गेल्ले भायल्या गांवांत इजिप्तांत ताणें गेल्ले थंयसर पुरा नाका जाल्ले पुरा देवांचे पुरा आनी पुरा बाल देव कितें पुरा आसा न्ही कितें पुरा सुरू जाल्ले थंयसरच एकानिजा देवाक मान नातले आनी असलो एक परिणाम तांचे कितलो आसलो की म्हळ्यार मोयजे एक 40 दीस पयस जाल्या उपरांत हांगासर ताणें भांगाराचे वांसरू बी ताणें केल्ले इतले मुर्ती पुजन ताणें बुडून ते गेल्ले देखून ते एक अपराध करचे खातीर पयलो उपदेश दिल्लो देवान एकानिजा देवाक मान दी म्हणून देवाचें नांव व्यर्थ कडिनाकात साबात पाळा म्हणजे एक दीस म्हणे मागणें करा एक दीस म्हणे देवाच्या एकवटान रावा आवय बापायक मान नातले आवय बापायक मान दिया जीवशे मारिनाका प्रद्वार करिनाकात हे पुवर ताणें करनासले पयलांचे स्त्रियांची आशा करून ते मोबी स्त्रियांची आशा करून देवाचो क्रोध हे अशें करूं नातले की त्या इस्रायलाचे थोडे दादल्यांनी तांकां बाला म्हणलें प्रवादीन नाडलेले हे पुवर तांचे जावन आसले देखूनच असले एक नियम दिल्ले हे अपराधाचो संको म्हळ्यार अपराध दाखोवन दिवचे खातीर असले तुमी पातकां करिनाकात म्हणल्या खातीर बगर कितें जावंक पावले रोमन्स चॅप्टर 7 वर्स 7 परतून आमी आयकुया तर आमी कितें म्हणचें नियमशास्त्र पातकी म्हणचें बिलकुल न्हय पूण नियमशास्त्र नाटलें जाल्यार
पाताक कितें म्हूण म्हाका कळीत जाते ना. कळी जाते ना. दृश्टांताक पेल्याच्या वस्तूंची आशा करिनाका. पहिल्याच्या वस्तूंची आशा करिनाका. ओ कायदो नातुल्लो हो जाल्यार कायदो नातलो जाल्यार तसली वडणीच म्हाका भक्ती ना. आमी पळया कितले आदावांची संतती म्हणल्यार देवान कितें करिनाका म्हळ्यार तेच आमी करून दाखोवचे. वय मू कितें करिनाका म्हळ्यार हांव ना करून दाखयता. कितें जाता थंय वचना म्हळ्यार कित्याक वचना हांव वेता म्हण घेवन तशें देखूनच नियमा वरवीं कोणी भगेवन जायना भाव भयणीनो. कितें आमी करिनाका म्हणजे नियम दिता तेच आमी करून दाखयता. कितें तेच आमी मोड दाखयता. आसा हांव पळोवंक गेल्यार आतां सुरू देवान एक कितें नियम दिले. एक रुखाचे तुमी फळ तुमी खायनाकात म्हण घेवन बरें या वायटाची समजण दिता ते रुखाचे फळ तुमी खावंक नजो म्हणून एक नियम दिल्ले. ते नियम दिवं नासले जाल्यार मनीस सुकून पडटे आसलो गी. पळय नियम कशे गी पळया. पूण तो नियम दिल्लो मनीस सुकून पडो न्ही म्हणून न्ही बगर देवान ताची परीक्षा करचे खातीर हांवें ताका स्वतंत्र दिला, अधिकार दिला, इतले पर देणी दिला, इतले एक हे दिला, सकत दिला, बॉल दिला, इतले पर हांवें दिल्ला उपरांत इतले बरेपण केल्ल्या उपरांत तो म्हाका विश्वास रावता की ना घेवन पळोवचे खातीर ते एक नियम दिल्ले व्हरतो पाताक करून दी म्हणून न्ही. ते केवळ ताची एक परीक्षा जावन आसली. पळय एक नियम तो पाळता की ना गे पळया म्हणजे बगर खंयचे नियम दिल्ले पळय तेच नियम ताणें मोडूनच ताणें पाताक केले पळय. दुसरे खंयचे ताणें करूना तेच पाताक ताणें तेच नियम ताणें मोडले. देखून पेलांचे वस्तूंची आशा करनाका म्हूण सांगल्यार तिस वडणी येता म्हूण घेवन सांगता. पेलांची स्त्रियेची आशा कर तिस वडणी येता म्हूण सांगता. खंयची आमी करिनाका म्हणटात तेच आमी करता म्हूण सांगता. देखून नियमशास्त्रा वरवीं मनीस नित्य म्हूण जायना. तातूंत 12 आनी 13 कितें सांगता 7 वर्स 12 to 13 कितें सांगता आमी आयकुया. नियमशास्त्र आपलेस्तकी पवित्र. पळया नियमशास्त्र आपलेस्तकी पवित्र. कित्याक नियमशास्त्रां कोणाची उतरां बरोवंक घाला ते बी देवाचीच उतरां न्ही. आतां पोरण्या सोलून तुमी पळया हर एक बुकांत जेजो विशयांत बरोवंक घालूंक ना गी. आतां नियमशास्त्र दिल्लो बी कारण आसा भाव भयणीनो. आतां पयले नियम दिल्ले जावंक पुरो मनशाची परीक्षा करचे खातीर. दुसरे नियम दिल्ले म्हळ्यार हे नियमशास्त्र दिल्ले 10 उपदेश दिल्ले मनशाचे एकाचे खातीर न्ही बगर ताचे वरवीं देवाच्या पुताचो वळख दिवचे खातीर. कितें सकाळ हांव मुखार हांव करूंक हांव वेता पळय ते मागीर आमी मुखार आयकतले. हांव ते एक सावळी जावन आसा इतलेच. आपणाचो आपूण एक पूत भासयतलो तो तुमकां सडवण दितलो. कितें नियमशास्त्र करूंक फावो ना पळय करूंक सकूना पळय ते पूत करून दाखयतलो जेजू करून दाखयतलो म्हण दाखोवन दिवचे खातीर. त्या पोरण्या सोल्यांत हर एका बुकांनी हर एका पेजींत म्हूण सांगीत ह्या हर एक उतारच जेजू जावन आसा. कित्याक देवाचो शब्द जेजूचें नांव वैमू हर एक उतर जेजूच ते जावन आसा. देखून नियमशास्त्र आपले सगळी पवित्र ते जावन आसा. ताका आमी इन्कार करूंक जायना हे करूंक जायना. पूण ते आमी मागीर आयकुया मुखार कितें सांगता. नियमशास्त्रांतले उपदेशी पवित्र. ते उपदेशी पवित्र निती बरीत आनी बरे हाका दुबाव ना. मुखार तर जें बरें ताणेंच म्हाका मरणाक हाडून पायलें. जे बरें ताणेंच म्हाका मरणाक हाडून पायले म्हणचे न्हय न्हय बिलकुल तशें न्हय. पातकान म्हाका मरण हाडलें आनी त्या वरवीं कितें म्हाका बरें आसलेलें तें वापरून पातकान आपलें खरें स्वरूप उगडापें केलें. अशें उपदेशा मुखांत्र पातकान आपले मारेकार बोळी दाखयले. उपदेशा मुखांत्र पातकान ताचे बोळ दाखयले म्हळ्यार कितें आमी करिना जो म्हूण घेवन देवान आमकां दिल्लें तेच मनशांनी केलें आनी तो अपराधी जालो. त्या देखून पाताक ह्या संवसारांत येयले आनी पातका वरी मोरणी येयले आनी मोरणान ती राजवडकी चलयले म्हणटा. ते मोरणाक आमी नाश करचे खातीर देवान मागीर ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडिची पडली. देखून नियमशास्त्र पातके न्ही नियमशास्त्र अशुद्ध न्ही अपवित्र न्ही ते पवित्र जावन आसा म्हणटा. पूण नियमशास्त्र मनशाक संपूर्ण करूंक शकना म्हूण सांगता. नियमशास्त्र खंयचोय मनीस संपूर्ण जायना म्हूण सांगता. आमी आयकुया हेब्रेयांक बरयल्लें पत्र अवस्त्र 10 आनी 1 कितें सांगता. हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 1 कितें सांगता आमी आयकुया. नियमशास्त्र म्हळ्यार फुडें येवची आसलेल्या आशिर्वादाची एक सावळी शिवाय. फुडें येवंक आसा त्या आशिर्वादाची एक सावळी शिवाय ताचें खरें रूप न्हय. ताचें खरें रूप न्हय. देखून परत्यान वर्सान वरस म्हूण सदांच काळ 300 बलिदानां भेटयलीं जाल्यार ताचे वरवीं देवाचें आराधन करतल्यांक संपूर्ण करूंक नियमशास्त्र केदींच सकलें ना. पळय असले आराधन करनी असले बलिदान भेटोनी असले कायदे कानून पाळोनी आमकां संपूर्ण जावंक ना म्हणटा. नियमशास्त्रा वरवीं साध्य जावंक ना म्हणटा. बघा नियमशास्त्रा वरवीं केवळ आसा आपल्या देवान आपणाच्या पुताक उगडापे करचे खातीर आनी आपलो दाखोवन दिवचे खातीर दिल्ले शिवाय तातूंत संपूर्ण करूंक म्हणून न्हय भाव भयणीनो.
बगर मनशान कितें केलें ते नियमशास्त्र सोडले आनी कितें करिनजो म्हणलें तेच चड आनी चड करूंक सुरू केलें. नियमशास्त्रांत जेजो केवल लिपून आसलो म्हण सांगितलं. आतां पोरण्या सोलांत जेजो विशयांत बरो नासलें पूण इल्लें कितले गुटान म्हणल्या बरें देवान तें सांबाळून दवरलें. पूण 9व्या सोलांत ताका उगडापे केलो वय मू तशेंच ते नियमशास्त्र देवान ते एक जेजोक लिपून दवरलें पूण 9व्या सोलांत ताका उगडापे केलो. काळोखांत आसल्या लोकांक त्याला उजवाड पळयलो म्हण तुमी आयकलें न्ही. जेजोक ताणें उगडापे केलो. नाजाल्यार आसा पळया सुरू पयल्या पाताक जाल्ल्या वेळार देवान कितें सांगलें, हांव तुमकां पूत दिता म्हूण सांगलें वय मू. स्त्रियाचे संत दिताना एकलो उपजातालो आनी तो सरपाचे ते कोंसेक खोंट मारतलो कोंस मारतलो म्हणजे सांगलें आसा देवान. म्हळ्यार पुता विशयान ते एक प्रावत केल्ले जावन आसा. पूण दक्षिण जेजो येवंक ना. पयले नियमशास्त्र दाखयलें. पहिले नियमशास्त्रा वरी लोक ते एक पळयन दी म्हळ्यार पातकाचे जैत व्हरून दी म्हणून नियमशास्त्र दिले. आनी नियमशास्त्रांतच जेजो देवान लिपून दवरले. म्हळ्यार हे पुरा नियम हे सर प्रावादी हे सर रिती रिवाजी पुरा जेजो थंय संपूर्ण जायचे म्हणल्या खातीरच. ताज्या लागून मात्र लोकांनी ते वळखूंक घेवंक शकतात. हां देवान बसयलो होस्स तो देवान मागलेलो होस्स तो म्हणून दाखोवन दिवचे खातीर नियमशास्त्रा वरी जेजोक ताणें उगडापे केल्ले देवान. तातूंत म्हणी लोकांक कळून दी हां कितें सकट प्रावाद केला कितें सकट रिती रिवाजी आसात. आतां पोरण्या सोलांक कितें सकट केला पळया ते पुरा जेजो तेन्ना संपूर्ण जावंक ना गी. ते सर प्रावादी जावं दी सर भासणे जावं दी या कितें रिती रिवाजी जावं दी ती बलिदानां जावं दी. आतां पळया पोरण्या सोलांत कशें आसलें गे म्हळ्यार पातका बली भेटयतना ते आमी शेळयेचे रगत वरयतना ते आंगणाचे भायर करीजे असले वय मंदिरा भितर करूंक नासले पूण भायर ते करीजे असले. त्याच प्रकार जेजो कितें कुर्सयताना खंयसर ताणें कुर्सयिल्ले शहरांत भायर ताणें कुर्सयिल्ले. हे पुरा एक द्रश्टांत ते जावन आसा. आतां आमी आयकलें न्ही ते एक द्रश्टांत मुखार कितें घडोवंक आसा पळय तेजें एक द्रश्टांत तेजी एक सावळी मात्र पूण ते खरें रूप न्हय म्हूण सांगता. कितें सकट पोरण्या सोलांत बरयलें ते एक द्रश्टांत जावन देवान तें दिलें. पूण हाचे वरवीं कोणी संपूर्ण करूंक सकूंक ना देखून मागीर देवान मागीर तेज्या पुताक ह्या संवसाराक धाडिचें पडलें या बासयचें पडलें. त्या देखून तें जावन आसा. पूण पोरण्या सोल्यान ती जायत्या लोकांनी नियमशास्त्र पळोवंक घेवन देवाक मानून जियेले घडीत आसा वय मू. आतां मोयजी जाल्यार देवाक मानवालो आनी कोण जोशवाय मानवालो कालेबी मानवालो सामुएलाच्या काळार सामुएल मानवालो दावीद राई मानवालो अशे जायते लोक देवाचे नियमशास्त्र पाळोवन घेवन देवाक मानून जियेले मनीस आसात. पूण सकड न्ही जायते लोक सुकून पडले भाव भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार एक अपराध आमी सुकून केला रे आसा पळय देवान कितें दवरलें की म्हळ्यार नियमशास्त्र दवरले आनी नियमशास्त्र पाळटल्यांक आशिर्वादी दवरले आनी कोण नियमशास्त्र पाळिनात पळय तांकां शिरापी दवरले. दोनांत एक तुमकां मेळटलेंच म्हणून देवान सांगून दवरलें. पोरण्या सोल्यान देवान तशें केलें. 6 जाणां कितें केलें गे म्हळ्यार नियमशास्त्र पाळून घेवन आशिर्वाद दवरचे बदलाक नियमशास्त्र मोडून घेवन शिरापत ताणें जोडलें. नियमशास्त्र आनीकय सडन शिराप ताणें जोडूंक पावलें. पूण जायते लोकांक नियमशास्त्र पाळोवंक जावना. थोड्या लोकांक ते नियमशास्त्र पाळोवंक की जालें. थोडे लोक मोयजे दावीद ह्या 9व्या सोलांत तुमकां ते आयकूंक मेळटा. एक उतर आमी आयकुया लुकाचो बूक हांव 1 आनी 5 कितें सांगता. 9व्या सोल्यान ती पळय 2 जाणां देवाचे नियम आनी उपदेश कशे पाळटाले म्हणून हांगासर बरयलां पळया. लुकाचो बूक हांव 1 आनी 5 कितें सांगता. जुदेच्या राया हेरोदीच्या काळार आबियाच्या वर्ग असो जाकारी नावाचो याजक आसलो. ताचे पत्नीचें नांव एलिझाबेथ आनी ती याजकाच्या कुटुंबांतली. ती दोगांय याजकाची कुटुंबांतली. ती दोगांय देवा मुखार नितीवंत आसली. ते दोगांय देवा मुखार नित्यवंत आसली. कित्याक सरस्पराचे सर उपदेश आनी नियमां सरस्पराचे सर उपदेश आनी सर नियमां ती आक्षेपाविणे पाळटली. आक्षेपाविणे पाळटली. अशे जायते लोक पोरण्या सोलान तुमकां आयकूंक मेळटा. आक्षेपाविणे देवाचे सर नियमां पाळटले उपदेश पाळटले. जॉबी आसलो एजेकिएल आसले मागीर इजाई आसलो बारूक प्रवादी अशे जायते लोक देवाचे नियम पाळटले मात्र न्ही ते तेणें उखलून धरतले. पूण खंय गे हजारांत एकलो म्हणल्यार बरी खंय गे लाखांत एकलो म्हणल्यार बरी मात्र तो नितीवंत जावंक पावलो. सगळ्यांक ते नियम पळोवंक जावना भाव भयणो. आमचेच ताकी आमचेच बळान देवा मुखार आमी नित्यवंत जावंक सकना म्हणच्या खातीर देवान ते नियमशास्त्र दिल्ले जावन आसा. किर्तनांत एक कडेन बरयलां न्ही की मनीस आपल्याच दुडोवरी आपणाची सोडवण करूंक शकना म्हूण घेवन आपणाचीच तो आपणाक तो सुटका दिवंक या फोन पळयन अशें करूंक तो मनीस सकना म्हणल्या खातीर देवान ते दिल्ले ते जावन आसा. की ते नियमा वरी जायना ते आपल्या पुता वरी ते संपूर्ण करता म्हणल्या खातीर. देखून 30 वळ आमी परतून आमी आयकुया. हेब्रेंक बरयलें पत्र 10 आनी 1 आमी परतून एक आयकुया. ते संपूर्ण करूंक शकना म्हणटा पळया. नियमशास्त्र म्हळ्यार फुडें येवची आसलेल्या आशिर्वादाची एक सावळी शिवाय ताचें खरें रूप न्हय. देखून
परत्यान परत्यान वर्सान वरस म्हण सदांच काळ 300 बलिदानां भेटयलीं जाल्यार आता जाल्यार परत्यान परत्यान बलिदानां भेटनात गी, परत्यान परत्यान ते रिवाज पाळिनात गी, परत्यान परत्यान आमी करिनात गी, पूण कोण म्हण नितळ जाल्ले आसात गी. निजाकी हे 40 दीस जाल्ला उपरांत आपल्या इस्टराचे आयतारा दीस हर एका फिरगाजीन एक 2 घंटे म्हणे अवकाश दिजी लोकांक उलोवंक. तुमकां एक नियम पाळला वरी या 40 दीस तुमगे उपास या कितें प्राचीत केल्ला वरी तुमकां कितें बरेंपण जालें ते येवन मुखार येवन सांगा म्हणजे तांकां अवकाश करून दिजी. सांगतीत गी अब एक 40 दीस केला एक काबार जावन म्हणून राग कोण नासले म्हणून सांगतात. कितें म्हणे आशिर्वाद तांकां जोडूंक शकतात गी. आशिर्वाद जोडले जाल्यार हर एक वर्सा कच्ची गरज असले की ते थोडे अनुभव ती करतात न्ही गी, खंयची की एक जागेर वचून घेवन हरके करतात न्ही गी. ते एक पटी जावन म्हणल्या उपरांत आनीक वर्सा परत्यान वेतात, जावन म्हणून की परत्यान वयतात, परत्यान वयता पूण तांकां ते जायना भाव भयणीनो. कितले केल्यार ते जायना, सुफळ जायना. कित्याक तांतून देवाचो आशिर्वाद ना, तांचो देवाचे शिराप आसा म्हण सांगता. ते आमी मुखार आमी आयकतले. देवाचो जो शिराप तांतून आसा म्हण सांगता. आनी शिराप म्हणून तुमकां कळीत आसा देवा मदें आनी मनशा मदें एक संबंध आसा ते मोड ते वेता. हे आसा पण नियम पाळतना असं कितें रिती रिवाज पाळतना देवा मदें आनी मनशा मदें एक वेगळो आसर जाता भाव भयणीनो. ताणें देवाचे एकवटान ती नात. शिराप म्हणल्यार ते जावन आसा. देव तांकां खंयचे एका भितो मागीर मेळना, खंयचेय तांकां बरेपण तो करूंक शकना. देखून वर्सान वर्स हे बलिदानां भेटले जाल्यार ते तांकां संपूर्ण करूंक शकना म्हूण सांगता मुखार. ताचे वरवीं देवाचे आराधन करतल्यांक संपूर्ण करूंक नियमशास्त्र केदींच सकले ना. तांकां संपूर्ण करूंक नियमशास्त्र सकले ना. देखूनच जेजो ह्या संवसाराक येयलो मात्र न्ही मेल्ल्यांक सयत ताणें सुवात प्रगट करून घेवन तांकां थोड्यांकी बचाव केले म्हूण सांगता. ह्या उपदेशा वरी कोण नित्यवंत जावंक पावूंक ना पळया तांकां सयती जेजून कितें केलें तांकां मेळूंक घेवन तांकां सयती सुवात प्रगट करून तांकां सयती बचाव केले म्हूण सांगता. तें उतर आमकां आयकूंक मेळटा पेद्रोचे पयले पत्रांत अवसर 4 आनी 1 Peter chapter 4 verse 6 कितें सांगता पळया. कितें कोण पण सकड नियमशास्त्रा वरी तांकां नित्यवंत पावूंक जावंक ना बघा ते प्रमाण ना सांग गेले तांकां सयती सुवात प्रगट जाल्ली म्हूण सांगता. 1 Peter chapter 4 verse 6. हाचे खातीरच मेल्ल्यांकी सुवार्ता प्रगट केल्ली. मेल्ल्यांक सयती सुवात प्रगट केल्ली. आत्म्यान मेल्ल्यांक न्ही कुडींत मेल्ल्यांक कशी सुवात प्रगट केल्ली. सक्कड मनशां बरी तांचे कुडीन ते मेल्ले तरी तांच्या कुडीन ते मेल्ले तरी तांच्या आत्म्यान पुणे देवा समेत ते जिवन दीत म्हणून आत्म्यान म्हणे देवा सांगी ताणें जिवन दी म्हणून तांकां सुवार्ता प्रगट केली. तांकां सुवार्ता प्रगट केली. सुवार्ताच्या बळान मात्र मनीस बचाव जावंक शकता. सुवार्ताच्या बळान मात्र मनीस जोडूंक शकता. सुवाताच्या बळान मात्र सुटका जोडूंक शकता. या साश्टीक जीव जोडूंक शकता. दुसरे खंयच्या वरी ते साध्य ना भाव भयण. खंयचे उपदेश खंयचे आमकां ते संपूर्ण करूंक शकना. देखून तांकां ते फावो जावंक ना, सुवात फावो जावंक ना. देखून ते जेजूनच तांकां केन्ना आपणे जेजोक कुसार खेळेलो 3 दीस आनी 3 राती त्या गर्भांत आसलो त्या वेळार तांकां वचून सुवात प्रगट केल्ली आनी कोणान ते मानून घेतले तांकां सांगता की सरकार आपोवन वयल्ले म्हूण सांगता. हांगा एफेसकारांक बरयल्ले पत्रांत ते आयकूंक मेळटा. अवसर 4 आनी 8 आनी 9. Ephesians chapter 4 verse 8 आनी 9. कोणान ती सुवार्ता तांणी स्वीकार केले तांकां सांगता की जेजून तांचे सांगता आपोवन वयले म्हूण सांगता. एफेसकारांक बरयल्ले पत्र अवसर 4 आनी 8 आनी 9 कितें सांगता. पवित्र पुस्तक म्हणटा तो ऊंच सोडलो तेदना तो ऊंच सोडलो तेदना ताणें आपल्या जैताच्या परिवारांत कैद्यांक वेले ताणें कैद्यांक वेले आनी लोकांक देणी दिली. तो ऊंच सोडलो म्हळ्यार अर्थ कितें. तो पयले धरणीच्या गर्भांत वा पाताळाक देवलो म्हूण अर्थ नाही. पयले तो पाताळान देवला गर्भांत तो देवला तांकां सुवार्ता दिवचे खातीर मागीर कोणा ते मानून घेतले तांकां सांगता की ताणें बचाव केले म्हूण सांगता. देखून आज जाल्यार ह्या संवसारांत कोणी बचाव जावंक शकता जाल्यार केवळ सुवार्ता ते बी सुवार्ता कोणा विशयांत जेजो विशयांत मात्र कोणा जेजून स्वीकार केला तांकां मात्र ती बचाव आसा भाव भयणी. आनी दुसरे खंयचे आमी पाळल्यार धर्मान दिल्ले या जातीन दिल्ले या देशान दिल्ले खंयचे आमी पाळल्यार आमी तांकां ताज्या वरवीं आमकां सुटका ना. ह्या सासणाचें जिवीत आमकां भासूंक ना. बगर ते पाळल्या वरवीं आमचेर शिराप राखून आसा म्हूण सांगता. आमी आयकुया गॅलेशियन्स चॅप्टर 3 verse 10. गालातकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 3 आनी 10 कितें सांगता. गॅलेशियन्स चॅप्टर 3 verse 10. नियमशास्त्र पाळलेल्या वरवीं आमकां कितें राखून आसा म्हूण सांगता. आमी आयकुया. आनी एक वाटेन जी कोण नियमशास्त्राच्या कायद्या प्रमाणे जियोंक प्रयत्न करतात कोण नियमशास्त्राच्या कायद्या प्रमाणे जियोंक कुशी व्हरतात ती शिरापा खाल आसात. पळया ती सकड शिरापा खाल आसात म्हूण सांगता. देखून ताळा आमी सांगले न्ही की आमी जावंक पुरो आमी
मांस खायनात या आनी कितें आमी करिनात पूण मनांत आमी चिंता आमगे चिंतिना कितले पटी हांवें पळयल्ले आसा येपरा हांव ते सोडटा आमच्या ऑफिसान ती एक आसा एक भयण आसा क्रिस्तांवांचेत स्वीट्स खायना म्हूण सांगचे पूण ताच्या घरा स्वीट केल्ल्या टायमार आवयले वचून झगडता काय कित्याक स्वीट केले हांव खायना म्हण तुका गोत्तू ना गी तूं एक आवय गी अशे प्रमाणे झगडता काय हांवें ताका कितल्या पटी सांगलें येपरा बेश्टे येपरा नियम पळोवंक घेना कोण नीती म्हण जायना सांगला ते कांयचे एक स्विकार करना बघा म्हाका तूं व्हडलो सैतान म्हणटा तूं म्हाका नारते तूं व्हडलो सैतान म्हूण सांगता तांकां सांगून कितें फायदो मागीर आमी ओगे रावचे थोडे कडेन जाय म्हणून ताचे मुखार शुक्रार दीस मांस घेवन बसचे ताका इल्लें जावन दी म्हणून ह्या स्वीट काडून घेवन बसचे हांव खायना स्वीट जाल्यार ताचे मुखार ओट्टू हे करचे खातीर तेन्ना मागीर तो व्हडलो सैतान तूं म्हाका नारते म्हणजे मागीर हांवें ओगे रावचे बेश्टे काले कित्याक म्हणल्यार सांव पळोवन एक कडेन सांगला न्ही गी ते तरकारी खाताल्यांक पळय तांच्या खबऱ्याक वचनाकात तांकां सोडा तांणी बी सोम्या खातीरच करतात म्हणून देखून मागीर ओगे तांचे आसूं दी कितें करता सोम्या खातीरच करता पूण अर्थ ना तितलेच कितें असो अर्थ ना ते एक अनेक लोक स्वीट खाता आसा म्हणटा ताजेर राग करचे आनी कोण आयस्क्रीम खाता म्हणटा ताजेर राग करचे आनी कोण मांस मासले खातना मनान तेस अशे उश्टे गिळचे मनान तेस आशा करचे न्ही गी तशें पळय कित्याक अशें करून कितें फायदो भाव भयणीनो आमी भायल्यान आमी उपदेश मोडूंक ना पूण भितरल्यान मोडले की मोडूंक ना भायल्यान आमी राग दाखोवंक ना या आनी कितें करूं ना पूण भितरल्यान आमी राग केले की करूं ना पुरा आमी भितरल्यान जाते आसा न्ही गी हे देव पळयते आसा न्ही गी भायल्यान कशें जावंक पुरो मनीस पळयता भितरल्यान कशें देव पळयता आसा की ना देखूनच सांगलें तुमी कितें केलें नियमशास्त्र पाळलेल्या वरवीं तुमी अपराधी जाले मात शिराप तुमचे पडले म्हणून सांगता परत आमी आयकूया तितू व्हडलो अनेक वाटेन जी कोण नियमशास्त्राच्या कायद्या प्रमाणे जिवंक प्रयत्न करतात जी कोण नियमशास्त्राच्या कायद्या प्रमाणे जिवंक प्रयत्न करतात ती शिरापाकाल आसात कित्याक पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा पवित्र पुस्तकांतच ते बरोवन आसा नियमशास्त्रांत बरोवन आसलेले सगळे मानिना आनी पाळिना कोण मानिना आनी पाळिना ताचेर शिराप पडो तांचे शिराप पडो जायते लोकांनी ते शिरापच जोडले भाव भयणीनो सगळ्यांक कितें साध्य जावंक ना सगळ्यांक ते साध्य जावंक ना पूण थोड्यांक ते साध्य जाले दानियेलाच्या बुकान तुमकां आयकूंक मेळटा न्ही गी ताणें रायाचें खाण ताणें खावंक ना स्तुती करिनाका म्हणल्यार ताणें स्तुती केले आपणाचे जिवाची पर्व आसा ती करूंक ना शद्रक मेशक अबेदनेगो विशयांत जायते विशयान तुमकां आयकूंक मेळटा इजाया विशयांत ताणें खऱ्यान दिसा देवाक तांणी विश्वासी रावले मात न्ही सर नियम बी ताणें पाळले सर रिती रिवाजी बी ताणें पाळले उपदेशी पाळले नियम बी पाळले थोडे लोक पूण ही कुरपा तशें न्ही कुरपे वरी सगळ्यांक कितें बचाव करूंक शकता जे कितें आमच्या सक्तीन ते जायना ते देवाच्या सक्तीन ते साध्य जाता म्हूण सांगता देखूनच तांतून सकल आमी कितें आयकूंक मेळटा 13 आनी 14 आमी आयकूया तांतूनच बरयलां आपल्या एक कोणा वरवीं साध्य आसा आमी आयकूया आमचे पासत शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयले जेजू क्रिस्तान आमकां सर नियमशास्त्राच्या सर शिरापांतली आमकां सोडयल्यात पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा कुर्सार उमकळतलो अरियेकलो शिराप पडलेलो जावं क्रिस्त जेजू मरिपात आब्रामाक दिल्लो आशिर्वाद एर जातींच्यारी देवास जय आनी भावार्था मारिफात बसयल्लो पवित्रत्मो आमी घेत जाय म्हूण हें सगळें घडलें हांगासर दोन सांगती पवित्र पुस्तक सांगता एक आशिर्वादी आमकां मेळटा आनी भावार्था वरी पवित्रत्मय आमकां मेळटा हे दोनी नियमशास्त्र करूंक सकूंक ना थोड्यांक मात्र ते आशिर्वाद मेळ्ळे पूण जेजू क्रिस्ताचे एकवटान आसले वरवीं ते जेजू क्रिस्ताचे एकवटान आसले वरवीं ते आशिर्वाद जोडूंक आमी पावता म्हूण सांगता कित्याक कोण क्रिस्ताचे एकवटान आसात तांकां गुन्यांवकार म्हणजे फैसल लाभना म्हूण सांगता देवाचे वयमू अवसर 8 आनी 1 कितें सांगता रोमाकारांत बरयलें पत्र अवसर 8 आनी 1 कितें सांगता नियमशास्त्रा वरवीं आमी अपराधी जाले नियमशास्त्रा वरवीं आमी सकाळी शिरापी जाले नियमशास्त्रा वरवीं आमी क्रिस्तांत विंगडी जाले नियमशास्त्र आमकां संपूर्ण करूंक सकूंक ना बगर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसले वरवीं आमी सकाळी नित्यवान जावंक पावतात म्हूण सांगता रोमाकारांत बरयलें पत्र अवसर 8 आनी 1 कितें सांगता तर जेजू क्रिस्ताचे एकवटान जियेतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणलें पैसल लाभना आतां गुन्यांवकार अपराधी पातकी आनी कितें चुकून पडलेली म्हणले फैसल लाभना म्हूण सांगता जेजू क्रिस्ताचे एकवटान आसले की फैसल लाभना मनीस कितें सांगो न्ही भाव भयणीनो संवसार कितेंय सांगो न्ही शुक्रार तुमी मास करतात गी तुमी करेजमान मास करतात गी आनी कितें सांगो न्ही उपास करिनात गी तुमी हालेलुया म्हणटात गी कितेंय सांगो न्ही पूण देवा मुखार आमी अपराधी न्ही कित्याक जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत आमी आसा देखून त्या वेळा हांवें सांगलें नियमशास्त्र कितें करूंक सकना ते क्रिस्तान करून आमकां दाखयलें नियमशास्त्र आमकां बचाव करूंक सकना देखूनच देवान जेजूक ह्या संवसारांत धाडलेले आनी आमकां बचाव करचे खातीर एकच उद्देश दुसरें कांय उद्देश ना
आमी हेरां मुखार आमी नित्यवन जावन कितें फायदो आसा न्ही गी आमचे भितरच आमकां सुडका ना आमचे भितरच आमकां शांती समाधान ना आमचे भितरच आमकां एक मातशें सैर बैर जावन घेवन एकदम काळोखांत आमी जिवन भायल्यान हे प्रकरण कितें फायदो भाव भयणीनो हांवें ते भयणी विशीं तुमकां सांगलें न्ही गे आनी कितें तुमकां सांगता पळया ते म्हजेच ऑफिसान ते काम करता देखून म्हाका बरें कळीत आसा ते इतले भिंकोर गे म्हणल्यार त्या फावटी ऑफिसांत अशेंच काम करता आसतना एक फावटी करंट वता हांगा बी करंट वता न्ही गी तशें करंट वता त्या फावटी आनी अशें हांगा एक दोन लायट ऑन आसता न्ही तशेंच ऑफिसांत एक दोन तीन लायट आनी ऑन दवरितात म्हळ्यार करंट गेल्लो उपरांत पूण ताका करंट गेल्लो लागून एकदम भिरांत म्हळ्यार भिवोनचें मस्त भियेता ते काळोखान काळोख म्हळ्यार ताका जायना की काळोखान मस्त भिवोनचें अब्बा म्हणटा एक फावटी एकदम एक फावटी बोम मारून सोडता ह्यो करंट गेलो गे म्हणून म्हळ्यार समजता न्ही गे म्हळ्यार भितरल्यान ताका एक तरेची भिरांत काळोखान ताका जायना की आतां कितले 25-30 वर्स कितले कितें जालां 25 वर्स ताका जाला चार कात तांचे प्राय जाला म्हणटात पळय तशें प्राय ताका जाला जाल्यार आनी भिरांत ताका वचूंक ना तशेंच आनी फुडें काम करता रावचे ताका खंय म्हणून वचोंक कोण म्हणून ताका आपयल्यार एक्चुअल अशें आपयल्यार एक फुडें उडून पडचें अयो म्हणचे एक फावटी आसलें पुरो भिरांत आमी ताका हारे फुडें ताका आपयतना मॅसेज करचें पयलें म्हळ्यार आमकां ते एक हें आसा वॉट्सॅप बरीत ते एक टिम्स म्हणून घेवन आसा आमच्या ऑफिसान ते आमकां यूज करूंक आसता तांकां मॅसेज करून सांगचें हांव ते आसा भिये नाका म्हणचें वचोन घेवन एक फावटी आपयल्या एक फावटी उण पडचें अब्बा म्हणचें एक फावटी असले पुरो भिरांत असले पुरो कावजणी अशांती असमाधान पुरो दवरूंक घेवन क्रिस्तांवचे जावन घेवन कॅथोलीक जावन मिसाक वेता म्हणटा ते करता म्हणटा म्हाका केन्ना एक करता रावचे तूं क्रिस्तांवचो न्ही घे म्हणचे क्रिस्तांवचोच म्हणचे कॅथोलीक न्ही घे म्हणा कॅथोलीकच म्हणचे तरी काले कितें उपास करिने की तरी कित्याक रिवाज पळय न्ही म्हूण सांगचे कारण म्हळ्यार हांव बरो क्रिस्तांव म्हणचे हांव बरो क्रिस्तांव आनी बरो कॅथोलीक म्हणचे हे खंयचे पवित्र पुस्तकांत बरोवंक ना तर हांव गरोवता जाल्यार बटी देवाची दिता म्हणटना हांव घेत रावता मागीर परतें सुरू करता तूं करीजीस उपदेश पळयजीस तशें अशें प्रमाण घेवन म्हाका मागीर पोरान एक जालें न्ही गे ॲश वेनसडे त्या दिसा सांगतले आज वचना गे तूं म्हण हांव वचना म्हण सांगलें हांवें तुका इल्लें घेवन येवचें गी दुसरे दीस घान घेता गे मात मुस्कारा घान घे म्हणलें म्हाका नाका म्हाका हाडी नाका म्हणलें ते आसा काय ते गोबर घातलात न्ही गी म्हाका हाडी नाका म्हूण सांगलें तेच पुरा कितें फायदो हे प्रकरण भितरल्यान आमकां बांदपास भितरल्यान आमकां काळोख भितरल्यान आमकां अंधकार आमकां दोस्ता जाल्यार भायल्यान हे पुरा रिती रिवाज पाळून घेवन हेरांक दाखोवन कितें फायदो भाव भयणीनो देखून आमकां भितरल्यान नितळ करचें खातीर देखून ते कांतार आमी गायता न्ही गी मन मुजे नितळ कर चिंताप मुजे निर्मळ कर मन मुजे नितळ कर चिंताप मुजे निर्मळ कर काळीज मुजे कलते कर जिवीत मुजे बोळे कर काळीज मुजे कलते कर जिवीत मुजे बोळे कर काळीज मुजे कलते कर जिवीत मुजे बोळे कर मुजे थंय जिये पवित्र आत्म्या मुजे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या मुजे थंय जिये मुजे थंय जिये आतां जेजू ह्या संवसाराक येयल्ल्या वेळार तो नियमशास्त्र रद्द करूंक येयला गी नियमशास्त्र नाश करूंक येयला गी बगर नियमशास्त्र संपूर्ण करूंक येयला म्हणटा जेजू आमी आयकुया माथेवाचो वांजेल अवसर 5 आनी वळ 17 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 17 कितें सांगता जेजू बी नियमशास्त्र विरोध करूंक या रद्द करूंक येवंक ना बगर जे कितें नियमशास्त्र बरें येयला तें पुरा संपूर्ण करूंक येयलो म्हूण सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 17 नियमशास्त्र वा प्रवादेचें उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात रद्द करूंक आयला म्हण तुमी चिंती नाकात रद्द करूंक न्हय रद्द करूंक न्हय बगार ते संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयला संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयला आतां तुमकां एक सवाल येयची संपूर्ण करूंक येयला म्हूण सांगता पूण हे फारीजेव शास्त्री साधुसेव आनी थोडे जुदेव तांचे सांगाता मेळिल्ले केन्नाय जेजूक विरोध रावतले दोस्तले दोशी म्हळ्यार ताजे गुन्यांवकार मांडटले कितें म्हणून साबत पळयना उपास करिना हात धुयना पत्के सांगाता मेळटा ते करता हे करता मनशां गेले रिती रिवाज्यो पाळयनात मोयजेचे नियमशास्त्र पळयना अशें मागीर गुन्यांवकार करिनातले गी हेजे अर्थ कितें जेजून ते रद्द केला म्हणून घेवन न्ही गुन्यांवकार करिनातले गी पूण पळया परनेस जेजून जावंक पुरो नियमशास्त्राचे ते पुरा थोडे साबत गिबत कितें रिती रिवाज आसा ते पुरा पाळूंक ना पूण देवाक विधेय जावन सल्लो घेना देवाक मानून जियेलो घेना
जॉर्दान न्हंयत देवानच ते रुजवात दिलं ओ म्हजो पोत म्हजो मोगाचो पोत ओ म्हाका मानवला म्हूण सांगला उपरांत आनी नियमशास्त्राची गरज आगी देवानच थंय सर्टिफिकेट दिला ओ म्हाका मानवला म्हणून सांगून जाल्ला उपरांत आनी नियमशास्त्र पाळची गरज आसा गी त्याच प्रकार जर तर आमी देवाक विधेय जाता देवाक आमी मानून जेयता जाल्यार आमकां खंयचे नियमशास्त्र लागू जाता गी आनी कितें उपास तुमकां लागू जाता की पात्रांव जायते कडेन सांगला न्ही की होरे ते सांगता आसतना उपास करची गरज ना म्हूण घेवन म्हळ्यार जेजून सांगली उतरां ती गरज आसा गी आनी कितें रिती रिवाज पाळची गरज आसा गी देवाक कोण मानवाला जाल्यार तो खंयचे नियमशास्त्र तो येना भाव पडून ताका खंयचे लागू जायना आत्मो जाल्यार तर तांकां नियमशास्त्र खंयचे तांकां लागू जायना म्हूण सांगता देवाचें उतर जेजून नियमशास्त्र पाळूंक ना बगर देवाक तो विधेय जालो देखून देवाक विधेय जालो देखून सर नियमशास्त्रान पाळल्या बरी स्थिती जावन आसा कित्याक नियमशास्त्र दिल्ले कोणान देवानच न्ही गी कोणाय दिला ताणें ताजे नियम ताणें पाळ ताकाच तो विधेय जाला उपरांत आतां नियमशास्त्र पाळची गरज आसा गी तशें हांवें सांगचें एक बरें देवाक आमी विश्वास रावता विधेय जाता जाल्यार आनी खंयचे आमी पाळिना ते करिना म्हळ्यार कांयच ते आमकां बादाक करिना भाव भयणीनो आतां सामा सांगचें जाल्यार आतां एकलो स्टुडंट आसा म्हण चिंता तो ताका सर्टिफिकेट मेळ्ळें तूं ग्रॅज्युएट जालो म्हणून ताका सर्टिफिकेट मेळ्ळें 3 वर्सां ताणें केले कोर्स केले ग्रॅज्युएट जाले म्हणून ताका सर्टिफिकेट मेळ्ळें परतून मागीर एग्जाम बरोवची गरज आसा ताका परतून वचून घेवन एग्जामाक माते मारची गरज आसा गी तशेंच एक बडी तूं देवाक विश्वास रावले जाल्यार तुका खंयचे नियमशास्त्र पाळची गरज ना मात्र न्ही इस देवाक मानता ती करणी म्हणून सांगता तशें आमी बी देवाक विश्वास रावूंक घेवन हे सर बांदपासांतले गुलामपणांतले आमी भायर येवंक शकता देखून देवाक मानवाची ती करणीच तेस्त जावन आसा म्हूण सांगता आमी आयकुया जो सो वांजेल अवसर 6 आनी वळ 20 आनी 8 आनी 20 आनी 9 जॉन चॅप्टर 6 वर्स 28 to 29 कितें देवाक कितें जाय आमचे तानो ते आमी आयकुया जॉन चॅप्टर 6 वर्स 28 to 29 तो वळता आनी जेजू लागीं विचारलें तवळ ताणें जेजू ताणें विचारले देवाक मानवता तसल्यो करण्यो आदारूंक देवाक मानवता तसले करण्यो आदारूंक आमी कितें करी आमी कितें करी जाय म्हूण तांकां सवाल कितें करी जाय आमी कितें करी जाय म्हूण सांगता जेजू तांकां सांगता देवान धाडलेल्याक तुमी सतमानी देवान धाडलेल्याक तुमी सतमानी जाय इस ताका मानता ती करणी पळया हे पुरा तुमी कितें सकट बरयला पोरना सगळे वस्तूंचे या कितें बरयला कितें पाळचे ह्या विशयान आमकां कितें म्हणजे झंझट आसा गी देवान धाडलेल्याक तुमी सतमाना म्हूण सांगता तेच देवाक मानता ती करणी आनी जेजो बी त्याच प्रकार तो देवाक मानवालो आनी सर नियमशास्त्राने संपूर्ण केले आमी नियमशास्त्र संपूर्ण करूंक शकता जर तर देवान धाडलेल्याक आमी मानता स्विकार करता ताच्या पट्टान आमी चलता जाल्यार आमी सर नियमशास्त्र आमी संपूर्ण करूंक शकता भाव भयणीनो देखून देवान धाडलेल्याक तुमी सतमानी जाय मात्र ताचे उतराक आमी खाल जायचे म्हूण सांगता तातूंतच जॉन चॅप्टर 5 वर्स 24 जो सो वांजेल अवसर 5 आनी वळ 26 कितें सांगता सतच हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हज्या उतरांक खान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता जो कोण म्हज्या उतराक खाल दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता ताका सासणीक जिवीत मेळटा ताका सासणीक जिवीत मेळटा ताचेर कॅस्तीचें फर्माण पडचें ताचेर कॅस्तीचें फर्माण ना तो येदोळसो मरणांतलो उतरून जिविताक येवन पावला ताचे कॅस्तीचें फर्माण ना म्हणल्या उपरांत ताका ताचेर शिराप आसा गी ताका अपराधी म्हणल्यार फैसल आसा गी ताका गुन्यांवकार म्हणल्यार फैसल आसा गी तो सस्त्याच्या जिविताक उतरूनय जाला म्हूण सांगता आतां हे संवसारांत कोण सकट मरण पावलात पळया तांणी पुरो आतां सस्त्याच्या जिवितांत उतरला जाल्यार या बचाव जाला जाल्यार ते परतन हांगासर येवन घेवन आनी खंयचे रिवाज पाळची गरज आसा गी कोण मेल्लो मनीस परतन रितीर केले तुमी पळयला गी कुंभसांचे तुमी पळयला गी मेल्लो मनीस या कितें म्हणी उपास करचे हांगासर येवन उपास करची गरज आसा गी तो पास जावन गेला न्ही गे आनी ताका परतन हे पाळची गरज आसा गी आत्म बचाव करची गरज आसा गे आत्म बचाव जाल्ल्या उपरांत तेच सांगते आसा हे जर तर आमी सस्त्याच्या जिवितांत उतरूनय जाला मोरूंक ना पूण उतरून जाला सस्त्याचें जिवीत आमकां मेळ्ळें जाल्यार कित्याक जेजो आमी सत मानला ताच्या उतराक आमी विधेय जाला देखून आमी त्या सस्त्याच्या जिवितांत आमी भागीदार जाल्ल्या उपरांत आनी खंयचे नियम खंयचे शास्त्र आनी कितें पाळचें आमकां गरज ना म्हणटा देवाचें उतर देखून आमी भागी जावन आसा भाव भयणीनो क्रिस्ताचें म्हणल्यार आमी सगळीं भागी जावन आसा परतन आमी आयकुया मत्तेचो वांजेल अवसर 5 आनी वळ 17 नियमशास्त्र रद्द करूंक येवना संपूर्ण करूंक येयला म्हूण सांगता मत्तेचो वांजेल अवसर 5 आनी वळ 17 नियमशास्त्र वा प्रवादेचें उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात रद्द करूंक आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात रद्द करूंक न्हय रद्द करूंक न्ही पगार ते संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयला आतां कशें संपूर्ण केले ते बी आमी आयकुया हेब्रेंक बरयल्लें पत्र अवसर 10 आनी वळ 11 आनी 12 कितें सांगता हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 11-12 देवाचे सर उपदेश पाळून घेवन देवाक तो मानवून सरलो देवाक विधेय जावन सरलो अशें तो ताणें नियमशास्त्र सर उपदेश ताणें संपूर्ण केले तशेंच देवान दिले सर कायदे नियम आनी कितें बलिदानां ते ताणें कशें संपूर्ण
संपूर्ण केले हांगासर बरयला अवसर 10 वळ 11 12 कितें सांगता अरी एक याजक दीस परते आपले मणियारपण चलयता आणि परत्यान परत्यान तिनच बलिदानां भेटयता हरेक याजक मोइजेच्या काळांतन त्या काळांतन आज पर्यंत हरेक याजक तांचे मणेरपण तांकां चलोवंक आसा देखून ते मणेरपण चलयतात बलिदानाय भेटयतात पूण ह्या बलिदानाक पाप करची सकतच पाप करची सकतच ना पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पथकां खातीर पळय जेजू क्रिस्तान सर काळाच्या पथका खातीर एकच बलिदान सर भेटयलें वेळाच्या पथका खातीर सर मनशाच्या पथका खातीर सगळ्यांच्या पथका खातीर एकच बलिदान भेटयले आणि तो आता देवाचे उजवेशी बसला देवाच्या उजवेशी बसला जेजू क्रिस्तान हे एकच बलिदान भेटयले आनी सगळे नियमश ताणें संपूर्ण करून सोडले भाव भयण आनी कोणा नियमशास्त्र संपूर्ण केला पळय ताचेर पत्नी दवरला उपरांत या ताका आमी विश्वासी रावल्या उपरांत आमी ते नियमशास्त्र संपूर्ण केल्ल्या बरीच जावन आसा आतां कोण व्हडलो जावन आसा नियमशास्त्र व्हडले की नियमशास्त्र संपूर्ण केल्लो व्हडलो वय मू या जेजू आनी कडेन सांगला न्ही की कसलच खंत बेजाय तुमी धरचे न्ही हांवें संवसाराचे जैत वेला म्हूण सांगता आतां कोण व्हडलो संवसार व्हडलो की हे संवसाराचे जैत वेल्लो व्हडलो तितलेच हे समजून घेवंक आमकां कितें आनी कितें जाय की समजून घेवंक कितें म्हणजे रॉकेट सायन्स कितें म्हणे आसा की समजून घेवंक कितें म्हणे बायबल कोर्स करचे आनी कितें करचें म्हणून आसा की खंयचे व्हडलो म्हणजे आमी समजून घेतला पुरो न्ही की नियमशास्त्र संपूर्ण केलो व्हडलो की या नियमशास्त्र व्हडलो हे समजून घेवंक आमकां आनी कितें बादाम पिस्ता खायची की आनी बादाम पिस्ता येवचे नात थंय पुरो बॉम्ब गेला न्ही की आनी हे खंयची गरज ना भाव भयणीनो कितें बदोवन काय आनी कितें करीजे म्हाका म्हणल्यार आसा पळय देवाचें म्हाका सारकें स्पश्ट म्हाका समजता काही दुबाव म्हाका ना बाय ह्या बायबलांत तातूनच आमी एक उतार आयकूंक येता थंयत 18वी वळ आमी कितें सांगता आमी आयकूंक येता 18वी वळ तातूनच पातकाचे बक्षणे मेळ्ळें जाल्यार पातकाचे बक्षणे मेळ्ळे जाल्यार पाप काडचे खातीर बलिदानां भेटोवची गरज कितें पाप काडचे खातीर परते बलिदान भेटोवची गरज कितें जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आमी आसात जाल्यार पातकाचे बक्षणे आमी जोडला जाल्यार परतून बलिदान भेटोवची गरज कितें आतां पळया आमच्या एक क्रिस्तांव मध्ये अशें जावन आसा आतां एकलो प्रत्येक जाण आमचेच समोर्तींत एक भाव या एक भयण सरली म्हण चिंता तो मेलो म्हण चिंता ताका मागीर ताच्या आत्म बचावकाचे खातीर जायते मिसाचे बलिदान पुरा भेटतात वय वर्सा मीस हप्ते मीस आनी कितें पुरा भेटतात तुमी इल्लें चिंतून पळया वैगी न्ही म्हणून आतां एक मनीस मेल्ल्या उपरांत ताका दोनूच ऑप्शन आसचे एकच तो सर्गाक वचचे या यमकोंडाक वचचे वय मू हे दोनूच ऑप्शन दुसरें ऑप्शन कांय ना म्हाका सर्ग नाका यमकोंड नाका हांव एक सुरो रावता अशें कांय ना ताका दोनूच ऑप्शन आसचे एक रायट या लेफ्ट तितलेच परतना परत येता म्हणल्यार जायना दोनूच ऑप्शन ताका आसचे आतां चिंतून पळया तो भाव एक बरोच मनीस देवाची दया काकोळ लाभून घेवन ताणें सर्गत जोडलें म्हण चिंता तो सर्गारच पावलो म्हण चिंता तर ताच्या कुटुंबाच्यान हांगासर मिसाचें बलिदान भेटोवची गरज आगी ताचे खातीर आनी कितें मिसा येवची गरज आगी आनी कितें म्हणटा ताका प्राचीत करचें आनी कितें धनून करची गरज आगी तो पावला न्ही तो पास जाला न्ही तो देवाच्या कुशीन तो बसला जाल्यार ते देवाले परते विनंती करची गरज आगी एक ते दुसरें कितें गे म्हळ्यार तो भाव या तो भयण देवाची काकूड नासतना तो नास जालो आनी यमकोंडाकच पावलो म्हण चिंता यमकोंडच पावलो आतां यमकोंडाक आसल्यांक तो हांगासर आमी मिसा भेटून आमी हांगा उपास करून ते यमकोंडान आसल्या मनशाक सारकें पावंक आमचें जाता गी अब्राहमान सांगलें तुमी आयकूंक ना गी हांगासर एक खंदाक आसा थंय हांगा येवंक जायना हांगातन थंय वचूंक जायना तितलेंच या पाटी प्रत्येक वचूंक की जायना हे पुरो एक पिशेपण भाव भयणीनो म्हाका ही पर सारकें समजता पळय तुमकां समजता की म्हाका इस्कालांत पुरा टिचरीन सांगलें लेक्चर सांगलें व्हडलें कितें समजनातलें पूण देवाचें तर म्हाका स्पश्ट समजता हाका आनी कांय बादाम खायची आनी कितें कारांटाचें नुस्तें खायचें कांय ना भाव भयणीनो खाली तें मोन नितळ काळीज आसला रे पुरो देवान सांगूंक ना गी जेजून सांगूंक ना गी लोकाच्या वांजलान ते कडेन सांगला न्ही गांव 10 आनी 20 आनी 1 कितें सांगता लोक चॅप्टर 10 वर्स 21 कितें सांगता देवाचें कोणाक समजता ते बी आमी आयकुया तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यातय संतोषान बरोवन म्हणालो बापा सर्ग आनी संसाराच्या धनिया जाणटे आनी बुदवंत हांव लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता बादाम खातेले तावन पिस्ता खातेले तावन जाणटे तावन बुदवंत तावन PhD केले तावन व्हडले अधिकाऱ्या तावन लिपोवन दवरले संगती तुवें ह्या ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केले त्या देखून हांव तुका अर्गां दिता नितळ मोन खालते काळीज आसला पुरो देवाची हरेक उतरां समजता भाव भयण ताका आनी कांय व्हडले रॉकेट सायन्स कांयच ना देखून आतां तुमी आयकले नियमशास्त्रा वरवीं अपराधाचो संको वाडलो नियमशास्त्रा वरवीं शिराप पयले नियमशास्त्र कोणाक संपूर्ण करूंक सकूंक ना नियमशास्त्र कोणी मनीस निती म्हण जावंक सकना पूण हे पुरा करता देवाची कृपा म्हूण सांगता आमी आयकुया जोवान सोवांजेला अवसर 1 आनी वळ 16
जॉन चॅप्टर 1 वर्स 16 आमी आयकुया. जो वंजला वसरी 1 आनी वर्स 16 कितें सांगता. ताचे परिपूर्णते तावन ताची परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर कुरपा लाभल्या. हे जेजूच्या परिपूर्णतेतान आमकां कुरपे वयर कुरपा मेळटा आनी हिस्स कुरपा सर पातकातान आमकां जय तरोंक आमकां कुमक करता म्हूण सांगता. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 12 वर्स 8 to 9. कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवसर 12 आनी 8 आनी 9 कितें सांगता आमी आयकुया. हो दुस्मान म्हजे तान पयस सरू म्हणून 3 पावटी सोम्या लागीं हांवें 3 मागलें, पोटी हांवें सोम्या लेगी मागले. पूण ताणें म्हळें ताणें म्हाका म्हणलें म्हजी कृपा तुका पुरो. म्हजी कुरपा तुका पुरो. म्हजी कुरपा तुका पुरो. हर एक पातकाची जय तरून सांगता जाल्यार केवळ देवाची कुरपा मात्र आमकां ते एक आदार दिता आनी खंयचे वरी आमच्या बळार ते जायना. नियमशास्त्रांत कुरपा येवंक ना. बगर जेजो वरवीं ते कुरपा येयला. आतां तुमी आयकलें की ताजे परिपूर्णते वरी ती कुरपा मेळ्ळा. ती कुरपा आमकां वायट येतान राखता भाव भयणीनो. ते कुरपे वरी आमी जैते जाता. मात्र न्ही जेजू क्रिस्ताच्या एकोडान आसल्यांक नीती जावचें ना म्हणटा. जो वंजला हांव 3 आनी 18. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 18 कितें सांगता. पुताक सतमंतल्याची नीत जायना, पुताक सतमंतल्याची नीत जायना. पूण जो कोण ताका सतमानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सतमानिना. या कारणा पासून ताची नीत जावन गेल्या. पुताक सतमंतल्याची नीत जायना. बघा त्यांनी ससनाच्या जिविताक उतर नाही जायला म्हणटा. आनी कोण नियमशास्त्राचे अधीन नात तांचे ती कुरपा काम करता म्हणून सांगता आमी आयकुया. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 6 आनी 14. रोमस चॅप्टर 6 वर्स 14 कितें सांगता. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 6 आनी 14. तवळ तुम्ही नियम शास्त्र काल नाही, तुम्ही नियमशास्त्र काल नाही, बगार देवाचे कुरपे काल जियेतल्यात. देवाची कुरपे काल तुम्ही जियेतल्यात. ही कुरपा आसता मासर वायट आसता ताचेर आमी जायते वंत जोडूंक आमी शकता. आनी कोण पण जेजू क्रिस्ताच्या एकोडान आसात तांकां आत्मो चलयता आनी कोणाक आत्मो चलयतात तांणी नियमशास्त्र काल नात म्हूण सांगता. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 18. गलतकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 5 आनी 18. कोणाक आत्मो चलयता ती खंयचे नियमशास्त्राचे अधीन नात म्हूण सांगता. पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुम्ही नियमशास्त्र काल नात. तुम्ही नियमशास्त्र काल नात. तुम्ही कोणी नियमशास्त्र काल नात म्हूण सांगता. कोणाचो आत्मो चलयची आमकां देवाचो आत्मो चलयता जाल्यार मात्र. आनी कोणाक देवाचो आत्मो चलयता ती जावन आसा देवाची भुरगीं म्हूण सांगता. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 8 आनी 14. रोमस चॅप्टर 8 वर्स 14. जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. ती सक्कडी देवाची भुरगीं. देखूनच आमकां आत्म्या प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार खंयचें नियमशास्त्र आमकां लागू जायना. बगर संवसारान कितें सगळें पाळतात पळया ते सक्कडी तर आमी आयकलें की शिरापा खाला आसात बगर पातकी जावन आसात गुन्यांवकार जावन आसात तांकां सतनाचें जिवीत लाभचें ना. ह्या वरी तांकां लाभचें ना भाव भयणीनो. जेजू क्रिस्त मात्र आनी सुवार्थाच्या बोडान मात्र आमकां तें सस्नीक जिवीत आमी जोडूंक आमी पावतले. तेच सुवार्थ आयकून घेवन तेच जेजू क्रिस्ताच्या एकोडान रावून घेवन सस्नाचें जिवीत जोडूंक आमी मुखार सरया. देव आमकां आदार दिवचें म्हूण हांव मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन.